भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सगळा लागी ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सगळा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत संवसार पयले संपोवन आमी वचूंक आसा आमचेच म्हणलें सोडून आमी पावूंक आसा संवसार पयले संपोवन आमी वचूंक आसा आमचेच म्हणलें सोडून आमी पावूंक आसा तयार जा वेळ आयलो भायर सरून आयलो तयार जा वेळ आयलो भायर सरून आयलो बेगीनच तुमी पावच्या सर्गी राजा बेगीनच तुमी पावच्या सर्गी राजा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत भेदभाव नासता सर्वांनी आमी वळोवंक आसा ल्हान व्हड म्हणलें चिंतले नासता जियोंक आसा भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळोवंक आसा ल्हान व्हड म्हणलें चिंतले नासता जियोंक आसा मोगान सर मोगान तूं आरोन धर जेजूक तूं मोगान सर मोगान तूं आरोन धर जेजूक तूं उद्रांताची काळजान कणसून दवर उद्रांताची काळजान कणसून दवर बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सगळा लागी ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सगळा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचं एक वर्ड सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि बहिण्यानो आमचे पोरणे घर आसले आता आम्ही नवें घर बांधला पोरण्या घरांत व्यवस्था कशी असता आणि नव्या घरांत व्यवस्था कशी असता पोरण्या घरांत तुम्ही पळयलां जाल्यार खोडकें आनी घालें सगळें हांगा पडोल्लें दवरलेलें वयगिनी खंयंगी लांकडां आनी खंयंगी सारण सुकूंट आनी कितें निंगी बाटयो नव्या घरांत निंगी तशेंच हाडून दवरतांगी नवें घर बांदलें म्हणटा तशेंच हाडून दवरतांगी त्या जाग्यार त्यो वस्तू वय मू नव्या घरांत सगळें नवें दिसायचें बरें दिसायचें वय मू कितें गज आसा तें मात आसाचें वयगिनी
तर ह्या नव्या जिवानांत ती तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्मीक जिवानांत ती तशेंच पोरणें कितें आसा तें आमी कानूडेजे आनी कितें नवें आसा तें शिस्तेन आमी सांबाळून खंयसर तें दवरूंक आसा कशें आमी दवरूंक आसा तशें आमी दवरीचे. त्या खातीर आमच्या जिणेची साल आमी सरकी करीचे. तितली साल सरकी करूंक आज देव तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता मात्र न्ही, ताच्या उतरां मुखांतर वाट दाखयता. देखून आमची साल खंय तरी देवाक मनांतली जाल्यात ती सरकी करूंक देवा सादर आशिर्वाद करपा मागया. आनी देवाच्या उतरां प्रमाणे सारकें आमी जिवीत जिवंक सुकल्या तर देवा लागचें भक्सने मागया. हेरांक देख जावन जिवंक की आमी सुकल्या तर हेरां लागचें भक्सने मागया. आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आंदूम खाबा भयणीनो मुसुकून उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून सदांच उपकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना. सरपददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससणेच्या जिविता पावो. Sumia kakluka, Sumia kakluka, Krista kakluka, Krista kakluka, Sumia kakluka, Sumia kakluka. देवा सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वापरता. सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकलाच पुत सौम्या देवा देवाची शेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूका. बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे. किती पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमोगळ बापा तुका मानता तसलें जिवीत जिवंक आनी एक जिवें बलिदान जावन तुज्या उतरां प्रमाणे हेरांक एक बरी देख जावची जिणी जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. ऐसाया अध्याय 38 वाक्य 1-8 16-21 पर्यंत. ऐसाया चॅप्टर 38 वर्स 1-8 and 16-21. एझाकियाची पिडा. त्या दिसांनी एझाकिया पिडेंत पडून मरणाच्या तणीर पावलो. आमे जसो पोतो प्रवादी ऐसाया ताचेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हळें, सरस्पोर अशें म्हणटा, तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मरतलोय, तूं वंचो नाय. एझाकियान आपलें तोंड वणटीच्या कुशी परतिलें आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें. सर्वेस्परा, हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हणून उगडास कर. आनी एझाकियान व्हडल्यान रडलो.
तेन्ना सरस्वराचें उतर इजायाक आयलें, वच आनी एजाकियाक सांग, सरस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दुकां पळयल्यान. हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां सडयतलो. त्या भायर हांव तुका आनी ह्या शाराक असिरियाच्या रायाच्या हातांतली सोडयतलो आनी हें शार राखतलो. सरस्परान आपल्या बसयल्ल्यान तें करतलो म्हणून जाणा जावंक तुका सरस्परा दिता ती कुणां ही. पळय, हांव देंवता सुर्याची सावळी आवाजाच्या पावंडाचेर 10 पावलां फाटीं सरशी करतलो आनी देंवन गेल्लो सुर्यो पावंडाचेर 10 पावलां फाटीं आयलो. सरस्परान आपल्या मनशाक जतनाय घेता ती जियेतली आनी ताचें थंय आसा तें सगळें ताच्या आत्म्या वरवीं जियेतले. तूं म्हाका बरो कर आनी म्हाका वाचूंक दी. पळय, म्हजी कोटसाण सुखांत बदलता, कित्याक तुवें म्हजो जीव नासाच्या पणांतलो राखलोय. म्हजी पातकां तुजे फाटल्यान उडयल्याय, कित्याक पाताळ तुजी स्तुती करूंक शकना, मरण तुजी वाखाणी करूंक शकना. पणांत देंवतात ती तुज्या दयेचेर भरवसो दवरूंक शकनात. जियेतली तुजी स्तुती करतात. आज हांव तुजी स्तुती करतां. हे परी बापूय आपल्या पुताक तुज्या विश्वासीपणा विशीं सांगतात. सरस्पर म्हजें तारण करता. आमच्या जिणयेच्या सर दिसांनी सरस्पराच्या मंदिरांत सर्याची वाजंत्रां घेवन आमी गितां गायतल्या. इजायान म्हळें, अंजुराचो लेप करून हाडा आनी तो रायाच्या कोसळाचेर लाया आनी तो बरो जातलो. एजाकियान म्हळें, हांव सरस्पराच्या घरा वेतलो म्हणून तूं म्हाका कसली कुणां दिताय. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. Alleluia, Alleluia, Cristaचे जय. Alleluia, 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 Cristaचे जय. Cristaचे जय. Alleluia, Cristaचे जय. Alleluia, Cristaचे जय. Alleluia, Cristaचे जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. समतवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तोका सुम्या. मातेवासो शुभवर्तमान आवस्वर 12 आनी वळी 1-8 पर्यंत. साबता विशयांतल्यान सवाल. त्या दिसांनी एका साबता दिसा जेजू गोवाच्या शेतां मदल्यान चमकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणश्यो मोडून खावंक लागले. फरिजवांनी पळोवन जेजू लागीं म्हळें, पळय, तुजे शीस साबताच्या दिसा करूंक आडवरलेलें करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केलें म्हणून तुमी वाचून नेनात. देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या संगात्यांक जावं खावंक आडवरलेले समर्पीत उंडे तांणी केले नात वे. हर एका साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विशय म्हणटात तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हणून मुळांत हे नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात. देखून हांव तुमकां सांगता, देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा. म्हाका जाय दया बलिदान न्हय. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात. तर मनशा पोत साबताचो धनी. देवाचें उतर हें. वाखणी तोका क्रिस्ता.
म्हाका जाय दया बलिदान न्हय. ते जेजूची दया आपणावन हेरांक दया दाखोवंक कशी व्हरतले. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, कालच एका डॉक्टराची साक्ष हांवें आयकली. ऑन्कॉलॉजिस्ट तो कॅन्सर पिडेक वखद दिवचो डॉक्टर. ताजे सशी मिस जे म्हणली एकली भयण येता आनी तिच्या गोमटे कडेन एक व्हडलें फोळू देल्लें. आनी ते फोळ तपासणी करन बायोप्सी म्हणून थंयसर कुडको काडून धाडलेल्या उपरांत तो डॉक्टर त्या भयणीक सीजेक आपयता आनी म्हणटा, भयणी तुका कॅन्सर आसा. आनी ताच्या पयलें तिका 6 फावटी कॅन्सर जाल्लें, 7व्या फावटी. आनी तिका आपोवन डॉक्टर म्हणटा, भयणी बेजार जाता सांगूंक, पूण तुका परत कॅन्सर आसा म्हणालो. तें आयकून ती भयण तक्षण म्हणली, डॉक्टर एक काम करया, म्हजे सांगात तूं एगडी मागताय गी म्हणाली भयण. कित्याक न्हू सांगात मागया म्हणालो डॉक्टर. दोगांयनी हात जोडले आनी ह्या भयणीन एक मागणें केलें. तिने केल्लें मागणें इतलेंच, लॉर्ड डू इट वन्स मोर. आमेन. तिने म्हणलें इतलेंच, लॉर्ड डू इट वन्स मोर. आमेन. म्हणजे सोम्या परत एक फावटी म्हाका कर. आमेन. आनी तो डॉक्टर म्हणूंक लागलो, बाये हांवें चिंतलेलो हांव मागणें तूं करताय म्हणून, देखून हांवें दोळे धांपले, हात जोडले, तूं एक ल्हानशें मागणें केलें. ताका ती भयण म्हणाली, सीजे, आय नो माय लॉर्ड एंड माय लॉर्ड नोज मी. हांव म्हज्या सोम्याक वळखता आनी म्हजो सोमी म्हाका वळखता. देखून इंग्लिशान ती म्हणाली, इट इज नॉट इम्पॉर्टंट टू मेक लॉंग प्रेयर, इट इज इम्पॉर्टंट टू मेक द रायट प्रेयर. म्हाका वळखल्या म्हणजे जेजूक हांवें लांब मागणी करची गरज ना. गरज आसा नीज मागणें, खरें मागणें. तो डॉक्टर हें आयकून विचित्र मात्र हांव पावलो. 6 फावटी तिका कॅन्सर जाला, हे 7व्या फावटी परत तिका कॅन्सर म्हणून कळना जाल्यार ती सोम्याच्या हातांत आपणाक कसं घालता आनी तिका बघता की सोम्याच्या हातांत ती सुरक्षीत आसा. कितले फावटी आयलें कॅन्सर? 6 फावटी, हें 7व्या फावटी. जाल्यार ती तिजो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास सांडिना, भगार सोम्याच्या हातांत पडून ती जियेता. 2 हप्त्या पयलें हांगा मिसाचें बलिदान जालें. आमी वेताना भाऊ डेनीस म्हज्या फाटल्यान आयलो. फादर कितें म्हळें हांवें, न्ही हांगा कॅन्टिना कडेन फाटल्यान थंय निसरता फादर. हांव निसरून पडलो फादर, धडल लागून पडलो. तिगे तुमी अनावंस करा, तेणे फाटीं वेचे न्ही, तुमी च्या काण घेवन तिशीन त्या देगेक वचून निसरून पडा नाकात म्हणून. जाय डेनीस म्हळें हांवें, हांगा अनावंस करूंक ना. बदलाक आदल्या हप्त्यांत बाबा जॉनान आनी तशें आमच्या ह्या दोगां भावांनी मेळून, सिमोनान आनी विजयान मेळून सगळें तें चुनो घाल नितळ केलें. तो जागो आतां निसरना. पूण पोर आयतार सांजेर कोणी नातले तेमी. बिल्डिंगाचें काम चलता न्ही, तिका पळोवन या म्हणून वयर सोडलो. पावस येतलो. सगळें पळोवन देंवोन येताना त्या देगेच्या गेटी कडेन हांव बिल्डींग पळोवनच आसा. गेटी कडेन पांय भायर दवरला मात्र सुर्र करून न्हिदून पडलो. डेनीस न्ही, हांव पडिल्लो. इल्लो मारी जालो, हात इल्लो धरणीक दिल्ल्या बरी इल्लो 2 दीस दूख आशिल्ली, इल्लें हरदें धाडिल्ल्या बरी जालें. हांगा निसरूंक ना, थंय निसराल. तुमकां बेजार जाता कोण आयकून? कितें समजलें तुमकां? कितें समजलें तुमकां?
हांगा निसारता म्हणून हांगा वेवस्था केल्ली, हांगा निसराता म्हणून वेळार हांगा वेवस्था केल्ली. सुनो घालून बरें करून गोश्टून गोश्टून थंय आशिल्ली कितें म्हणटात शेळो, हां गोश्टून काडिल्लो, पूण थंय नितळ करूंक ना. हांगा वेवस्था घाल्या वय, पूण ह्या जाग्यार वेवस्था घाल्या जाग्यार आतां तोंदरे नात. वेवस्था नातिल्ल्या जाग्यार तोंदरे आसात. तेंच आज आमी आयकता. हांवें पयल्या वचपांत इजायाच्या बुकांत वचपा 30 आनी 8 वळी 1 ते 8 पयलें आयकुया. आयझाया चॅप्टर 38 वर्स 1 to 8. एझेकियाची पिडा. पिडा. एझेकिया राय पिडेंत पडटा. हांगाय आमी हर एकलो एका ना एका पिडेंत पडल्या. सारकें का? हांगा आशिल्लीं तूं आनी हांव आमी एक एकलीं हर एकलीं एक ना एका पिडेंत पडल्या. एझेकिया राय पिडेंत पडला. आतां पिडेंत पडलाय म्हणून ओ कितें म्हूण सांगता इसाया आयका. त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेंत पडोन मरणाचे तळणीर पावलो. पिडेंत पडला मात्र न्ही, कसली पिडा? मरण हाडची पिडा. मरण हाडच्या पिडेंत तो पडला. देखून मरच्या पयलें ओ कितें म्हणटा आयका. आमोजाचो पूत प्रवादी इजाया ताचेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हणलें, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुज्या घरान सारकी वेवस्था घाल. मरच्या पयलें सारकी वेवस्था घाल. तुज्या घरांत सरस्पर सांगता मरच्या पयलें सारकी, म्हळ्यार मरच्या पयलें तुजें घर सारकें कर म्हणून घे. मरच्या पयलें तुजें घर तुवें रावचें बिडार सारकें कर म्हणून घे. तूं आनी हांव मरच्या पयलें आमचें हें घर सारकें कर म्हणून. खंयचें घर? कडमोजी देवाचें मंदीर, मणमोजें शांतीचें बंड, काळजान म्हज्या करता बेडा, आत्म्या सोदिला. कुडमोजी देवाचें मंदीर, मणमोजें शांतीचें बंड, काळजान म्हज्या करता बेडा, आत्म्या सोदिला. ह्या दिसान तुमी आयकलां जाल्यार न्यूसांत शंकराचार्य, ताचें नांव हांव काडिना, तो राजकीयान जाल्ल्या थोड्या विशयांत ताणें उल्लेख केल्ले आसात. ताका विचारलें आसा, तूं एक शंकराचार्य, तूं एक आत्मीक धर्माक संबंद जाल्लो मनीस, तुवें राजकीयांत कित्याक मेतेर जावचें? राजकीयांत आसलेल्यांक तुवें कित्याक तांच्या विशयांत उल्लेख करचो? ताका तो शंकराचार्य म्हणालो काल, हांव राजकीयांत आसल्यांचो उल्लेख करना, पूण राजकीयांत आशिल्ल्या उपरांत पळय ते राजकीयांत आसतना केल्लो अन्याय आसा, आदारलेली अनीत आसा, ती आदारून तो अन्याय अनीत आदारून ते वयर गेल्ल्या उपरांत ताजे मुखार रावतना तांणी हें लेख दिवंक आसा न्ही. त्या खातीर तांणी राजकीयांत आशिल्ल्यानी बरें आदारी जाय आनी देवाक मानवच्या रितीन लोकांक बरें करीत जाय म्हणल्या खातीर उल्लेख करचो म्हणालो. ताका थोड्यांनी सांगलें, न्ही तूं धार्मीक विशयांचेर मात उलय. तर तो म्हणालो, राजकीयांत आसले काले राजकीयांतले विशय मात उलोवन दिता, आमच्या धार्मीक विशयांनी तांणी मेतेर जावंक नजो, त्या दाळ हांवूय तांच्या हातूं मेतेर जायना म्हणालो. पूण ताणें हें उल्लेख करतना सांगलें, हांव धर्मीक म्हळ्यार धर्मांत आसल्या म्हजें काम कितें? सगळ्यांचें बरेंपण, सगळ्यांक आत्मीक बरेंपण जोडून दिवचें म्हजें काम. वयर गेल्ल्या उपरांत तुज्या बऱ्या करण्याक तुका बरो प्रतिफळ तुवें जोडी जे म्हणल्या खातीर हांवें सगळ्यांक हें म्हजें काम म्हणालो. हांगा ह्या इसाया तेंच करता. कितें करता? एझेकिया कितें म्हणटा? सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुज्या घरान सारकी वेवस्था घाल. देखून सांगाय तुमकां देवाची उतर दितना तुमच्या घरांनी सारकी वेवस्था घाला. देखून हांगा देवाचें उतर आमकां आमच्या ह्या आत्मीक घरांनी देवाचें मंदीर जावन आसलें हें घर सारकी वेवस्था घालचे खातीर देवाचें उतर. आमी म्हणटा न्ही आत्मा अवलोकनांगी, म्हळ्यार आत्म्याक विमर्शा, ह्या अंतरंगाची तपासणी. तो पिडेंत पडला म्हणटाना मरच्या पयलें सरस्परान इजायाक सांगलें, सांग ताका, तूं मरच्या पयलें सारकी वेवस्था घाल. तुज्या घरान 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 सारकी वेवस्था घाल. तुज्
मोर्चा पयलें सारकी वेवस्था घाल. हांगा आमच्या मदें भाव आल्वेन असो भाऊजी आनी बायगी आसात. हांव वडिल्याची भयण आनी भाऊजी. सुमार तेंपा पयलें तांणी म्हाका दोगांनी येवन सांगलें, फादर अशें तांची पिडा आसा, तुमी मागात जाय म्हणून. आमी मागलें. वस्ते रेतेरेक ती आयली. ती कितें म्हणटात मारेकार पिडा काडून उपरांत वस्ते रेतेरेक आयिल्ली. हांगा वस्ते रेतेर करना. आज दोगांय ती बसून आसात. ऑल्वेना सांगता, वडिल्या सांगता, ती दोगांय बसून आसात थंय. वस्ते रेतेरेंत देवान ताका वाड दाखयली. वस्ते रेतेरेक येवच्या पयल्यान तांच्या कुडींत मारेकार पिडा आनी कसली पिडा म्हूण मागीर तांकां मेळोन विचारा तुमी. आनी खंयच्या स्टेजीचेर ती आसली म्हणून. पूण वस्ते रेतेरेंत देवाचें उतार आयकून सारकी वेवस्था केल्ल्या उपरांत आज तांकां पळया. पिडेस्त जावन ती येवनात. आज हांगा पिडेस्त जावन ती येवनात. जेजूच्या मोगान जेजूक मेळोंक ते आयल्यात. तुका सारकी वेवस्था घाला. आज खंयसर कसली पिडा आसा त्या जाग्यार कित्याक ती पिडा. तुका दोळ्यांची पिडा आसा जाल्यार कित्याक ती पिडा. सारकी वेवस्था घाला. त्या दोळ्यांनी तिळ तिळ पिळी पिळी करून पळोवचें आसा पळय. दीस आनी रात सगळो दीस ते मोबायल ते मोबायल कान उडया. वेवस्था घाला. त्या दोळ्यांची दिश्ट सारकी जाता वय मू. पर आमी मागण्याक गेल्ल्या. आमचो भाव रेजी ताजे वर्कशॉप ताणें नवें वर्कशॉप केलां. बुन्यांत पत्र घालूंक की गेल्लो. आमची जायतीं कामां ताणें केल्यांत. आनी पोर उक्तावानी की गेलो. उलयता उलयता ताका आयकना. व्हडल्यान उलयता जाल्यार ते हांव चिंतू पडलो हाका कितें आयकना म्हणून. प्रायान तो म्हजे वनी मस्त ल्हान. हांवें अशें उलयताना जेल्साना आड्यान सांगताना तें वेल्डिंग असो काय म्हणटात टाप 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 बडयल्लो आवाज आनी वेल्डिंग असो आवाज तो आयकोन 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 आज कितें जाल्यात कान. तरी कान सारके जाय जाल्यार कितें करचें. सारकी वेवस्था घालची. कानांत तुजें इयरपॉड दोन इयरफोन दोन सगळो दीस आनी रात हाय वॉल्युमाचेर तूं आयकताय. कान तुजे केप्पे जाल्यात. आतां सारकें जाय जाल्यार कितें करीचें. सारकी वेवस्था करीचे. म्हणजे ते आयकोचें उणें करीचे. देखून कसली ती पिडा तुज्या कुडींत. आनी त्या खातीर कसली तुवें तुजी वेवस्था सारकी करूंक आसा. आज देव आमकां दाखयतालो. तशें सांगलेंच एजिकिया कितें करता. कित्याक तूं मरतलोय. तूं मरतले. मरच्या पयलें तुमची वेवस्था सारकी करा. मेल्ल्या उपरांत सारकी करूंक जाता. साबार पिटी हांवें चिंतचें. मेल्ल्या म्हशीक 2 कुट्टी दूद न्ही 4 कुट्टी. 2 की 4 मालगड्यांक कोत्ता. मेल्ल्या म्हशीक 4 कुट्टी दूद चड खंय. आज मेल्ल्या उपरांत वड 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 उलयतात. मागीर आमी वचून पळयचे वो गी मनीस आनी कोण गी म्हणून. तिका मेल्ल्या उपरांत कोणें वडवी कोलो कांय प्रयोजन ना. पोर बाबा आंड्रुनी म्हाका धरलें. स्विमिस्त्रीन पुलांत पुलां वाटेरी पुलां इशिल्ल्यान पुराय मातृणी कार्पेट. भाव भयणीन जीव आसतना हें पळय. तुजी साल तुजें जिवीत हेरांक देख जायचे. तूं आनी हांव आमी जीव आसतना न्ही मेल्ल्या उपरांत. मागीर हांवें चिंतचें. सकाळ तो सांज म्हणसर लोक बोंतोनी आसा पडला रडटा. थोडे बसून बसून चिंता करतात. दुसऱ्या दिसा कोणाक तोडा आसना. एका दिसाचो केळ मात्र. पूण बऱ्या मनशा सांगात आसा जाल्यार कोण मोगा माहीत आसात. शांती समाधान आसात. सादींबळी आसात. सोसणीकायेंत आसात. एकामेकाच्या सुखांत वांटेली जावचे आसात. तांचो सांगात आमकां एका दिसाक गी. एका घडयेक गी सांगा. देखून तूं मरताय. मरच्या पयलें तूं तुज्या जिणेंत वेवस्था घाल म्हणटना एजिकिया कितें करता. एजिकियान आपलें तोंड वणटीचे कुशीन परतिलें आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें. बरी खबर गी. ताणें आयकली. इजायत तूं मरतलो म्हणली बरी खबर गी.
मोर्चा पयलें तूं वेवस्था घाल म्हणली बरी खबर गी तेगे भाव भयणीन एजेकिया कितें करता वणटी थंय एजेकिया थंय ताजें तोंड दाखयना एजेकियाक दाखयना देवाच्या मनशाक तो दाखयना सेवाकाक तो दाखयना बदलाक वणटी थंय ताजें मुखामळ करता आनी तो सोरेस्पर लागीं उलयता हांवें तुमकां आत्तां दाखलो दिलो ते सीजे भयणीचो डॉक्टरान तिका सांगलें तुका 7व्या फावटी कॅन्सर म्हूण सांगलें रे डॉक्टराक धैर्य दिलें तिणें लॉर्ड डू इट वन्स मोर सरस्परा कडेन ती उलोवन आसा दिवचें तुवें काडचें सरस्परा उलयतना कसो उलयता एका सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्लां इजाक तो सांगना एजेकी हांव रायज जाल्यार तुजे मुखार हांव विश्वासीपणान जियेलां प्रामाणीकपणान जियेलां नीत आदारून जियेलां तें देवाक कळीत आसा की ना पळया ताजें प्रामाणीकपण ताजें विश्वासीपण तो देवा म्हाका वळखून घेता आनी कितें म्हणटा सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्लां आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हूण उगडास कर तो पळय आनी सरस्परा लागीं ताजें सर बरेंपण कितें ताजें विश्वासीपण कितें प्रामाणीकपण कितें कितलें धैर्य पळया कितलें नितळ काळीज पळया नितळ मौन पळया असलें मौन आसतना ह्या सेवकान सांगलें म्हणटा तुवें बीएजे गी ह्या डॉक्टरान सांगलें म्हणटा बीएजे गी हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलें डॉक्टरान एकले भयण डॉक्टरा सरशीं गेली डॉक्टरान तिका तपासणी करन पळयता घालें हिका कॅन्सर 4th स्टेज डॉक्टरान सांगलें बाय आनी तुका सड्ड म्हळ्यार 3 म्हयने मात्र वाचूंक ताजे उपरांत ना कित्याक म्हळ्यार तुजी पिडा कॅन्सर 4th स्टेजीचेर आसा म्हणून ताका तिणें कितें केलें डॉक्टराक थंय शूट केलें आनी लगाट काडलें जेशी मारलें तिणें डॉक्टराक कोर्टान तिका 25 वर्सांची सजा दिली कोर्टांत तिका डॉक्टरान दिल्ले कितले दीस 3 म्हयने आतां डॉक्टराक ते लागाट काडल्यार तिका मेळ्ळे कितले दीस न्ही कितलीं वर्सां आतां डॉक्टरा लागाट काडा म्हणना हांव विश्वास तुजो दवर सोमियाचे तुज्या सोमी तुका राखतलो हेतून जनांचा विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हेतून जनांचा आत्म्या म्हज्या तो अदी जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तो अदेर जायनाका कांय भियेनाका भियोवची गरज ना बदला हरियपटी तुमी देवाचें उतर आयकता आसा आनी खंयसर हांवें वेवस्था सारकी करूंक आसा म्हणल्यार सवाल तुका आनी म्हाका कळयस ल्हान पुरो म्हणजे तें आसलें कसकत काय 6 जाणांक उक्त्यान सांगलां म्हाका राग येतलो 6 सांगलां वस्ते रिते जाल्यार प्रंगा रितीक येवन तो खंय गेला म्हणून म्हाका आतां खबर ना तो राना गेला वाघ हय मू थोड्या जाणांक हांव सगळ्या मुखार स्विकार केल्लें आसा म्हाका अंका पळयतना मोसर जातलो हय मू हांगा देवाचें उतर आयकोन आतां तो व्हडलो सोर खंय गेला सारकी वेवस्था गेला म्हळ्यार तशें सारकी वेवस्था गेला म्हळ्यार तशें हांव म्हजे लग्न आसतलो कोणा कडेन म्हाका उलोवंक नाका कोणा कडेन म्हाका बसोवंक नाका देखून म्हजो संबंद पेल्या कडेन म्हजो संबंद देवा कडेन सारको जावंक ना पूण हांगा येवन देवाचें उतर आयकोन म्हजो संबंद देवा कडेन सारको जाताना म्हजो संबंद पेल्या कडेन सारको जालो हाचे कडेन ताचे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन मेळोन मात्र ताका हांकां सांगात घेवन हांव सेवा करता आसतना एकसरपण गेलें बेजाराय खंत असले थोडे दीस ह्या प्रमाणे तुजें प्रामाणीकपण ह्या प्रमाणे तुजें विश्वासीपण ह्या प्रमाणे तूं देवाक मानवता तशें जियेलाय तर खुश केन्नाय संतोश भरीत केन्नाय उल्हास भरीत डॉमिनिक साविया बरी ल्हान भुरगो आसतना तो फुटबॉल खेळून आसतना ताज्या रेक्टरान विचारलें खंय आतां तुमकां देवान मोर्न धाडलें म्हणचे त्या
हां मोर आजच येता म्हण कळलें आमची चिंत्या तुमी कितें करतात एकलो म्हणलो हांव वचून बेगी वचून न्हांवन रेडी जाता आनी एकलो म्हणा पयलीं हांव वचून माम्मा डॅडीक मेळोन येता म्हणून आनी एकलो म्हणून ना म्हाका पयलीं वचून कुजनाच वचून कितें तरी म्हाका गरज आसा तें जेवता म्हणून डॉमिनीक सावयो म्हणालो तूं कितें करताय हांव फुटबॉल खेळोन आसा जाल्यार खेळून रावता म्हणालो तो म्हळ्यार अर्थ कितें केन्नाय जेजू म्हज्या सव्यानी हांव जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पाव जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पाव हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांग हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांग देखून सांगलें जिजस इन द मॉर्निंग जिजस इन द नून टायम जिजस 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 वेन द सन सकाळीं पावस येताना जेजू आतां वत पडटाना जेजू सांजे फाटी येताना पावस आयल्यार जेजू वय मू अशें भाव भयणी ताका हांगा एजेक्या तें म्हणटा हांव तुका मानू आतां तेंच हांवें केलां कितें वाचलें तुवें सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान प्रामाणीक काळजान चल्ला प्रामाणीक काळजान चल्ला आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हूण उगडास कर हें गरजेचें त्या दाळा तुका कांय ना कंत ना बेजार ना तूं मरताय म्हणून पिडा म्हणून कॅन्सर म्हणून आनी कालें म्हणून हें म्हणून सोर म्हणून हें कांय ना भिरांत केदाळा जेन्ना तुवें सूख केलें जेन्ना तूं पातकांत आसाय जेन्ना तूं वायटा दारून आसाय त्या दाळा भिरांत तूं बरें चिंतून आसाय बरें उलोवन आसाय बरें हें काम करना आसाय बरी जिणी जिवन आसाय त्या दाळा तुका भिरांत काल आनी एक बरो व्हिडियो हांवें पळयलो अमेरिकांतल्या न्यूयॉर्क सिटींत आयन्स्टायन युनिवर्सिटींत थंय शिकता सर मेडिकल स्टुडंट्सांक सगळें ऑडिटोरियम काही एक हजारांनी स्टुडंट्स बसल्यात थंय डॉक्टर रूथ डॉट्सन म्हणले एक येता आनी भुरग्यांक ती उलो दिता ह्या वर्सा तुमकां सगळ्यांक फ्री ट्युशन म्हणून ह्या वर्सा तुमकां सगळ्यांक फ्री ट्युशन म्हणून तिणें काल अमेरिकांत शिकच्या भुरग्यांक मेडिसीन करच्या भुरग्यांक भरती $1 बिलियन तांणी डोनेट केला $1 बिलियन आतां 1 बिलियन म्हळ्यार कळटा तुमकां 10 मिलियन जाल्यार 1 बिलियन 1 मिलियन म्हळ्यार 10 लाख वय मू 1 लाख म्हळ्यार 100,000 वय की न्ही 1,000 म्हळ्यार तुमकां गुत्ता न्ही तितले डॉलर्स इंडियन रुपीज कितले जायचे इंटू आतांची रेट 1 बिलियन इंटू 85 जाल्यार 85 बिलियन रुपीज 85 बिलियन रुपीज तिणें डोनेट केला आनी तिच्या गोवान मरच्या पयलें म्हणलें खंय हळे हे म्हजें पुराय कितें आसा हांवें जोडिल्लें म्हज्या बिजनसा मुखार केल्लें आसात तें तुज्या नांवार हांव करतां कितें बरें काम म्हूण तुका बगता त्या कामाक तुवें दिवयेत म्हणून मरच्या पयलें गोवान सांगिल्लें आनी आज ती डॉक्टर रूथ इतल्या जाणां भुरग्यांक तांच्या शिकपा खातीर सगळें डोनेट करता फॉर ए ग्रेटर कॉज म्हणून आनी तिणें निमाणें म्हणलें आज म्हाका संतोश भोगता की एका बऱ्या कामा खातीर हेका वर्त्या गरजे खातीर हे पयशे आज उपयोगाक पडले म्हणून तेंच आयकताना तुमकां आयले वार जाल्लें खाजार कोणाचें गुत्ता तुमकां कितलो बिलियन वय मू मिलियन वय मू कितलो करोड तांणी करसिल्यात वय मू उदकांत वळून गेल्ल्या भांगारा बरी जाला वय की न्ही पूण ह्या एका डॉक्टरान डॉक्टर रुतान केल्लें एक काम बरें काम सगळ्या अमेरिकांत येदोळ पर्यंत तशें कोणेंय बरें मन दाखयल्लें ना म्हणून तो हाजो टी व्ही शो एंकर सांगता फळ्यांनी भाव भयणी न्हू कितले बरें कितें म्हणटात कॉज म्हळ्यार कितें एक कॉज म्हळ्यार गरज न्ही एक योजन एका योजना खातीर
तुजें जिवीत असल्याक तूं हें करता जाल्यार प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान देवाक मानवंत रितीन जियेता जाल्यार पळयान तुजी परीक्षा कशी जाता. परचेका शिकोवण्यान सांगलें तुजे कश्ट आयलेल्या वेळार या पिडा शिडा आयलेल्या वेळार तुका दुस्मान उपजल्ल्या वेळार दोन संगती तुज्या मतींत उपजाचे. शिक्षा गी परीक्षा गी म्हणून. ही तुका शिक्षा या तुजी परीक्षा. देखून तुका आतां पिडा आयली ती तुका शिक्षा गी या तुज्या भावार्थाची परीक्षा. आनी हांगा एजेकिया पिडेन पडला जाल्यार ताका ही शिक्षा न्ही ही ताची परीक्षा. म्हणटस देव कितें करता ऐका. आणि एजेकिया ओडल्यान रडलो आनी रडलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे उतर इजाइयाक आयलें. वोस आनी एजेकियाक सांग सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता. कितें सांगता. हांवें तुजी मागणी आयकलें आनी तुजी दुकां पळयली. हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 आनी 15 वर्सां वर्सां बरें कर. वस तूं बरें करताय देवाक मानवाल्लें तूं करताय मानवाल्लें जिवीत तूं जियेताय. देव तुका बेगीन काण वरिना. मनीस चिंतू पुरो बऱ्याक तूं बेगीन काण व्हेलें म्हणून. एजेकियाक जेन्ना तो देवा मुखार ताजे विश्वासीपण ताजे प्रामाणीकपण देवाक मानता तसलें तें जिवीत जो जियोन मानवाल्लो जाता. देव ताका 15 वर्सां ताजी हांव सडयता. हाज्या पयलें जायते फावटी हांवें तुका सांगलां संवसारी मनीस जावन आमी आसतना पिडेंत आमी पडोन आसतना ह्या कश्टांत आमी पडोन आसतना अवघडाक सांपडोन आसतना आमी जावं पुरो आमकां कितें म्हणजे जिवाचो रिस्क आसतना तुजो म्हजो आमचो जीव रिस्केर आसतना जर तर त्या घडये देवान तुका आनी म्हाका आमकां आमी उलो मारलेल्या वेळार वांस येयला तर परत तुका आनी एक अवकाश दिला जाल्यार जियोंक त्या घडयेत हांवें आनी तुवें आमी जियेजय कोणा खातीर तुजो जीव वांस येयल्या खातीर पयल्या खातीर मागीर तुका परत आवक दिल्ल्या खातीर. सांपावल म्हणटा न्ही सांपावला की एपटी गोड्यात हांव सकला घालो आनी ताका उंच उबारलो त्या घडयेंत तो कोणा पासत हांव जियेल्यार कोणा खातीर मेल्यार कोणा खातीर. रोमन्स चॅप्टर 14:8 रोमाकारां पयल्या पत्रां 14:8 कितें म्हणटा तो. आमी जियेतां जाल्यार सोम्या खातीर आमी आमी मोरतां जाल्यार तें सोम्या खातीर तशें आसता. जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. निमान श्वास पर्यंत कोणा खातीर तो जियेलो. हें जावन खरें समर्पण भाव भयणीनो. हांवें तुमकां सांगलां तें कंतार आमी करतना बेश्टे हांवें करूं ना तें तेन्ना म्हणून समर्पिता हांव जेजू तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्विकार कर कानीक जावं सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू. ताका समर्पित जालो देखून ताणें सांबाळला. तोच सांबाळटा तोच राखता तोच चलयता तोच सोडयता तोच गुण करता तोच तूं तुज्या गरजांत पावता. जर तर तूं बरो जाल्या उपरांत परत्यान तूं संवसाराक समर्पीत जाताय भाव भयणीनो. जालें देखून एजेकिया तावन शिका. तुवें तुज्या घरांत सारकी वेवस्था केल्या तर आनी देवान तुका दया दाखयल्या तर त्या नंतर तूं कोण आसो तूं कोण आसो ताणें तुका स्विकार केला देखून तूं जाय जेत आसो. देखून हांगा 15 वर्सां सडयली मात्र न्ही ताका. त्या भायर हांव तुका आनी ह्या शहराक असिरियाच्या रायाच्या हातांतली सोडयतलो आनी हें शहर राखतलो. पण मात्र न्ही देव ताका कितें म्हणटा तुका 15 वर्सां दिता परतून तुका झूज मांडूंक या तुका कश्टांत पडोवंक पिडेंत पडोवंक न्ही. तुका दिल्ली ती 15 वर्सां तुका हांव सांगात दितलो मात्र न्ही असिरियाच्या रायांत हांव तुका राखतलो आनी हें शहर राखतलो. हें शहर हांव राखतलो. सर्वेस्पर आपणे बासयला ते करतलो म्हूण जाणा जावंक तुका सर्वेस्पर दिता ती कोणाही. देखून इसाया कितें म्हणटा देवान कितें सांगलां तें सत तें पातये सतमान मनशाक एक खुणा दिता. कसली खुणा इसायात सांगता ही खुणा कितें ती पळय हांव देवन त्या सुर्याची सावळी आजच्या पावंड्याचेर 10 पावलां पाटी सरशी करतलो. पळय न्ही ही खुणा ताका समजूच्या रितीन सूर्याची सावळी. आतां तूं उबें रावल्या तुजी सावळी दिसता तुका वय मू
हांगा कितें करता एक खुणान जावन सुर्याची सावळी तूं आसल्या कडेत 10 पावंडां पाटी सरशी हा करतलो ती पाटी सराशी करतलो आणि देवोन गेल्लो सूर्यो पावंड्याचेर 10 पावलां पाटी आयलो म्हळ्या न्ही सूर्य देंवोन गेला आतां हांव चिंतया सूर्य इशीन बुडटा हांव हांगा उबो आसा म्हणजे सावळी मुखार आसा वय मू आतां देवान दिल्ली खुणां ही 10 पावंडां तो कितें करतलो सावळी पाटी व्हरतलो म्हणटना गेल्लो सूर्य सकला गेल्या म्हणजे सावळी लांब जाता फाटी आयल्यार सूर्य बुडलो सूर्य फाटी आयल्यार सावळी दनपारांच्या 12 वरांक सावळी कशी आसता एका वरार इल्ले मुखार आसता 3 वरार 5 वरार आतां 5 वरार म्हाका देवान बसवणें दिल्या 5 न्ही 10 पावंडां तुजी सावळी पाटी काडटलो म्हणून ताका खंय येता 5 वरां आसली सट्टकन 2 वरार येवन रावता म्हळ्यार सावळी कितली पण देवान खाली बसयल्या मात्र न्ही ती बसवणेक एक खुणा इजाया मुखांतर देव दिता तुजो भावार्थ घट करूंक तुजी कितें म्हणटा तुजे विस्वासपण आनी थीर दवरूंक तुजें समर्पण तुवें केल्लें तें सांबाळूंक कारण आज बाब तुका आनी म्हाका आमकां कितलीं खुणां दिवनात ताज्या उपरांत आतां तुका आनी म्हाका आमकां सोम्याच्या सेवेंत आसल्या उपरांत कितले पटी ताणें आमकां असल्यो जायते कितें म्हणटात वडोली भावान सांगलें न्ही हांगा कित्या खातीर तें किर्तन तुमी घरा वचून वाचा म्हणलें सभेंत ताजी कृत्यां गाजोवच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां विंगड केलां पवित्र केलां एक पवित्र राष्ट्र जावन एक रायल याजक वर्ग जावन कित्याक वेंचलां ह्या काळो कांत आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां उजवाडा कित्याक हाडलां पेद्रूचें दुसरें पत्र वस्वर 10 कित्याक हाडलां ओगेत रावूंक कित्याक हाडलां 1 Peter chapter 2 verse 10 आदी तुमी एक परजानय आशिल्ल्यात सॉरी 1 Peter chapter 2 verse 10 9 and 10 वस दोन्ही काळो कातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुमी गाजयजे कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां परत तरणाट पोवन दिलां या आमकां कितें म्हणटा आत्मीक खाण जेवण पिवण दिवन तुका आनी म्हाका आमकां परत सुटसुटीत केलां दैरादीक केलां आमी पयलीं नित्रांनी जावन आसल्या जिवनांतल्या बरी आसल्या मुस्कारां घेवन आसल्या आतां आमी मुखामळां परत जळटात वडोली सांगलें भावान पयलीं आमची मुसुंडां आसलीं आतां आमची तोंडां जाल्यांत पयलीं आमी बागोवन कितें म्हणटा म्हातारे जाल्ले पूण आतां निट्ट उबे रावल्ले तरणाटे दिसता आमी ना गे बघा नाही तुमकां कानांत वारें लागल्या वेळाक वस्त्रां आपल्या उडी मारता तशें उडकी मारता आमी कित्या खातीर ताची उत्तम कृत्यां गाजोवच्या खातीर आनी हांगा एजेकिया की 15 वर्सां परतून दिल्यात कित्या खातीर राय जावन गी ताणें परतन अधिकार सांबाळच्या खातीर गी ताणें प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान मात्र देवाक मानवून चरित्रेन तें जियेल्लें जिवीत आनीक चड आनी चड उर्जीत करच्या खातीर तेका भाव भयण जितलो तूं चड आनी चड ताका वेळ दिताय तितलो चड आनी चड तुकाच तूं ताका समर्पीत जाताय तितलो चड आनी चड तुका आशिर्वादांनी भरता काल एका ल्हानशें एक शिकोवन हांव आयकोन आसलो युट्यूबाचेर एकलो देवाचो सेवाक म्हणटा प्लेन आसा एअरपोर्टान ताका देंवोंक आसा एअरपोर्टार देंवतना रनवेचेर एक कॉलिंग व्हडलें दवरलेलें आसा प्लेन देंवता गी प्लेन आतां एअरपोर्टान ताका देंवोंक रेडी जालां पूण रनवेचेर कॉलिंग थंय आड आसा प्लेन रावताय केदार देंवता ती अडकळ आसले कालें तें आसा तें काडल्या वेळा वय मू तशेंच सरस्पर देव सर्गांत आशिर्वाद असो शिवर तुजेर घालूंक कुशी व्हरता पूण तो आशिर्वाद तुजे सरशी येवंक थंय कितें अडकळ आसा हांवें सांगलां न्ही इजाया चॅप्टर 59 वर्स 1 and 2 तुजें म्हजें आमचें पाताक या तुजें म्हजें आमचें कितें आसा देवाक मानवानांतलें कस्ताळ आड आसा जाल्यार आशिर्वाद तुजेर म्हजेर आमच्या देवान येना म्हणटा इजाया 59 वर्स 1 and 2 पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हणून साबार पटी न्ही आमची मागणी आमी कितले पटी रेतरे घेवन थोडे पटी निराशी जाता कित्याक आमी कितले पटी रेतरे गेले कांय जावना कांय जावना कितें तुमी कांय घेवंक ना कांय दिवंक ना कित्याक सरस्पर हात मोटवो न्ही ताचे कान आयकोंक सकनात म्हणून ताचे खान आयकोंक सकनात म्हणल्यार तितले भेरे न्ही पगार तुमच्या अपराध तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें हांगा इजाय कितें चिंता एजेकियान अपराध केला पातकां केला आनी देखून तो पिडेन पडला सबार पटी सोमयाचे सेवाक देवाचे सेवाक तुमकां त्याच खातीर कोंदा पापा तिंदू परियारा केल्ले कर्माक का म्हणटात वय मू वय की न्ही हांगा पळया पूण
एजिकेन तसलें म्हणल्यार केल्लें आसा गे वायट केल्लें आसा गे तो देवा मुखार कसलो कितें म्हण तो जाणा देव जाणा पूण हांगा इजाय ना इजाय म्हणटा आतां तूं मरच्या पयलीं तूं मरतले देखून सगळी वेवस्था घाल म्हणून वय मू देखून तुका कळाजे आतां तुका कितें बरें जायना जाल्यार कितें तुका अडकळ आसा हांगा तुजीं पातकां तुजे अपराध ताचे मदें रावल्यात देखून तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळा सार झाला देखून वेगळो आसा रे तो तुमकां तुमच्या पातकांनी ताचे तोंड लिपयला आणि हे वरवीं तो तुमकां आयकूंक सकना देखून हांगा कितल्यो रित्यो करून कितल्या सेवकां कडेन वचून तांचे म्हळें पोर त्रासान जाल्यार उपरांत पांयां पडयात कांय जायना बाबा देवाचे उतार आयकल्या उपरांत आमची घालची ती वेवस्था आमी सारकी करीत जाय खंय सर कितें कस्ताळ आसा हांगा हेपटी बाबा एंड्रूच्या काजिनान बाबा सेरिलान हांगा एक रितीर केलो एक हांगा साक्ष दिली आयकले आय वॉज ए गार्बेज काल म्हणल्यार डस्टबीन म्हणून कचऱ्याचो डब्बो आसलो म्हणून आयकूना तुमी तूं कचऱ्याचो डब्बो जाल्यार देव तुका त्या कचऱ्याच्या डब्यान दुधाची पॅकेटान दवरताय भाव भयणीन आज पळया न्ही गे आज आमकां इल्ले आमी आमकां इसारीचे पूण हाज्या पयलीं एकटे हांवें सांगिल्लें तुमकां देवाक तुजें भांगाराचें आयदान या रुपयाचें आयदान नाका ताका जाय नितळ आयदान देवाक ताचें आशिर्वाद तुका म्हाका आमकां दिवंक भांगाराचें आयदान तुवें जावचें नाका ह्या रुपयाचें आयदान तुवें आनी हांवें आमी जावचें नाका पूण आमी कसलें आयदान जायचें नितळ आयदान जाल्लें ताका जायचें कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलां न्ही गे मातयेच्या वांजेलांत वचो 7 आनी 6 कितें मोतयां आसात दुकरां मुखार घाली नाकात म्हणटा देवाचे उतार वय मू तशेंच देव तुका तुजें थंय तुजें जिवीत दुकराचें जालां जाल्यार मोतयां बरी आसलें तें जिवीत तुका दिताय ऐका मॅथ्यू 7:6 पवित्र म्हूण लेखता पवित्र म्हूण लेखतात तें काण सुन्यांक घाली नाका तें पवित्र म्हणलें तुका जाय देवातान येवचें तुका जाय तें सुन्यांक घाली नाकात तुमची मोतयां दुकरां मुखार उडयनाका दुकरां मुखार उडयनाकात कित्याक ते आपल्या पांयां पोंदा ती मोस्ती ती देखून आमी दुकरां बरी जियेता जाल्यार देव ताजी मोतयां म्हणलें आशिर्वाद बेसांव आमच्या मुखार घालता गे खंडीत घालिना देखून आज सारकें जाणा जाया बेस्ट तें सांगाना तुमकां मन नितळ जायचे काळीज नितळ जायचे चिंताप नितळ जायचे तुजी दिश्ट नितळ जायचे तुजें आयकोवचें नितळ जायचे उलोवचें नितळ जायचे दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दे जिबेक म्हज्या लगाम दे दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दे जिबेक म्हज्या लगाम दे पांयांक म्हज्या सांबाळवो जिनी म्हजी सुपळक पांयांक म्हज्या मोनान मोजा जन्माय गा कानान मोजा त्रांगाल मोनांत मोजा जन्माय गा कानांत उतरां घालची जाल्यार ती पोजडी उतरां बुरशीं उतरां पयलें भायर वसायची मोनान ताणें ताची जन्माय घालीची जाल्यार आमचें पिशेपण आसा गाल कुसाडे आसा ती पयलें भायर वसायची तेन्ना तुजें मन शुद्ध नितळ आयदान जालां जाल्यार बऱ्यांतली बरी जन्मय सर्गीची जन्मय तो तुज्या मनांत भरता नितळ मनाची कितली बागी वाचती वळ मातयेव सुवांजेला वचोर 5 आनी 8 मॅथ्यू 5:8 नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो असा भारताना देवाची वळख ना उतार आयकले रे देवाक वळखनान मात्र न्ही कितले गुंडायन देवाचे उतार दिल्या रे तांकां समजना कित्याक मन नितळ ना देखून मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर काळेज म्हजें कलतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर काळेज म्हजें कलतें कर जिवीत म्हजें भोळें काळीज म्हजें कलतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर तैजी पवित्र आत्म्या म्हजे तैजी पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या काळजिये देवाच्या आत्म्या म्हजे
म्हजे तेंजे म्हजे आनी जेन्ना तुका भोगता ना देवान म्हाका सांडला सोडला म्हण तुका भोगता जाल्यार देवान तुका सांडूंक ना तुज्या कितें अशुद्धपणा वरवीं तुवें ताका होगडायलाय हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीकेचे केन्नाय तुमकां देवाचेर भावार्थ भरोसो विश्वास पातयेनी सुकता ना हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीकेचे कित्याक की पातयेनी सुकल्या कित्याक भरोसो ना आमची मनां नितळ ना थंय आमचें जिवीत शुद्ध ना पवित्र ना देखून ताजें हजारपण साधू सांगात आमचे सवय ना देखीन पळया न्ही की एजेकियाक संपूर्ण तरान देवान बसयल्या उपरांत नवी वळ कितें म्हणटा एजेकियाक गूण जाल्ल्या उपरांत तो कितें करता का जुदाच्या एझेकियान आपूण पिडेंतलो बरो जाल्या उपरांत रचलेलें गीत हें तें गीत हांवें सोडलां तें 16व्या वळींत हांव आतां एका ताका गूण केल्ल्या उपरांत ताजें गीत कितें जावन आसा कितें म्हणटा तो सरस्परा विशयांत कशें तो सरस्पराची स्तुती करता सेवा करता 16व्या वळींत 22वी वळू सर्वेस्पोर आपल्या मनशांची जतनाय घेता जेन्ना तूं विश्वासी रावताय सरस्पर आपल्या सेवकाची जतनाय घेता म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका परच्या इतर हांव पडुल्ली रीत पळयल्यार असो निसरो न्हू मांडो पाटी मार्गाक आपटोन पुटाचें आसलो पूण देवान म्हाका कशें राखलां अशें हांगा निसरोन पडटा हात पांयांनी असो निसरता वो हात पोंदा गेलो आनी बुडकन बसलो ना जाल्यार आज सकाळ सकाळ उठताना बाबा आरतारा की हांगा पेंगटांत कीळ चुकल्या देखून सरस्पर खंयच्या घडये हांगा देवाचे उतार म्हणटा ताणें तुका बरो केल्या तूं ताका विश्वासी रावताय जाल्यार तो तुजी जतनाय घेता जावं पुरो इल्ली दूख 2-3 दीस ती सत्राय आतां पडून कांय जावंक नाल्यार उठून बरें जिंग जिका करनासलो जाल्यार आनी फावटी पडल्यार तो जिंग जिका करता देखून इल्ली 2-3 दिसांची पडापड दिजे नाका गी परचें शिकोवण्यात आयकून पावलोन कितें म्हळें हांवें गर्वाक पडनाय म्हणून म्हज्या कुडींत एक पडापडाची दूख दिल्या की ना दिता देखून हें पळय जाता ना भाव भयणीन तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा खंयची आज म्हाका राखला म्हळ्यार फाल्यां परतून राखता म्हणून हांवें आनी ताका विश्वास रावल्यार केन्नाय तो म्हाका राखता सरस पोवताची म्हणजे तुमची जतनाय घेता ती जियेतली आनी ताचें थंय आसा तें सगळें ताच्या आत्म्या वरवीं जियेतलें पळया न्ही जेन्ना सरसभर तुजी जतनाय घेता तुमी जियेतात केन्नाय तुमकां बोगलांक सरस्परान म्हाका सांडला म्हणून जेन्ना सरस्पर तुजी म्हजी आमची जतनाय घेता आमी हर एका परिस्थितीन कसली ती परिस्थिती आसूं दी आमी जियेता सगळो संवसार आमच्या विरोध उपराटल्यार आमी जियेता कित्याक कोण आसा सगळ्या ताजे विंचून काडलेले आब्रामा सवय कोण आसलो इजाका सवय जाकोबा सवय कोण आसलो दाविदा सवय कोण आसलो जोशुवे सवय कोण आसलो ह्या सामुएला सवय कोण आसलो आमी परतन आयकता सरस्पर ताजे सवय आसलो न्ही जुजे सवय कोण आसलो आनी तो तुजे सवय आसा म्हणटा खंयच्याय परिस्थितीन खंयच्याय स्थितीर खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय वेळार खंयच्याय काळार तूं आसल्यार तो तुजी जतनाय घेता मात्र न्ही आनी ताचें तें आसा तें सगळें ताच्या आत्म्या वरवीं जियेतलें तूं म्हाका बरो कर आनी म्हाका वांसूंक दी पळय म्हजी कोडसाण सुखान बदलता न्ही दूख आसतना पिडा आसतना कोटसान न्ही पिडा गेल्ल्या उपरांत देवान तुका आपडला गुण केला म्हणटा सांगा कोटसान आसल्या जाग्यार गोडसाण दूख आसल्या जाग्यार सूख वय मू खंत आसल्या जाग्यार संतोष वय की न्ही बेजार आसल्या जाग्यार उल्हास ते जाल्यार तुका बगाजी हें परत कोणें तुका फाटीन दिलें हें परत फाटीं कोणें दिलें ते जाल्यार तुका आनी म्हणजे आमच्या सबार पिढी आमकां येना न्ही पयन करच्या सुरवेर आमी मागणेकान पयन करता फाटीं सुरक्षीत हाण पावल्या उपरांत आमच्या तोंडांतून थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस म्हणून येना सुरक्षीत तरान म्हाका व्हर सुरक्षीत तरान म्हाका फाटीं हाडलें सोम्या जावं तुका गा म्हणून आमच्या तोंडांत येना
भूक लागल्या वेळार दिसपडतो ग्रास दी हे म्हणून मागता हां बरें खावन जेवल्या उपरांत पोट भरल्या उपरांत सोम्या बरें आणलें बरें खाणें जेवण तुवें म्हाका दिलें हें देव बरें करूं म्हण देवाक आलें देव बरें करूं म्हणचें न्ही गे सबार पोटी आमच्या मोतीक येता आमच्या कोंकणीन तूं देव बरें करूं म्हणटात वय मू वय की न्ही देवाक देवान बरें करूं जाता तो बरो वय की न्ही अर्गां जेजू स्तुती जेजू महिमा जेजू म्हणून आमकां पटवाना पूण हांगा एजेकिया तशें म्हणना कितें करता सरस्वती म्हाका सुखांत बदलता पळय म्हजी कोडसाण सुखान बदलता कित्याक तुवें म्हजो जीव नासाच्या फोंडांतलो राखलाय न्ही गे ताका तूं मरताय तुजी वेवस्था सारकी कर घरांत म्हणून सांगलें जालें तुजें पूण हांगा सरस्परान ताका पळया कितें केलें सोम्याच्या सरस्वतीच्या सेवाकांक ताका बेश्टायलें पूण सरस्परान ताचेर काकळू दाखयली दया दाखयली आनी ताका परत्यान जी अशें केलें म्हजी पातकां तुजे पाटल्यान उडयल्याय कित्याक पातळ तुजी स्तुती करूंक सकना मरण तुजी वांकणणी आतां मेल्लो करूंक जाल्यार ताका सकना. स्तुती करूंक फावो जाते पळय आनीक भाव बीन तर अवकाश दिला तुका आनी एक परत तुका आनी म्हाका आमकां जायत्या जाणांक आज येवंक फावो जावंक ना तुका आनी म्हाका आमकां येवंक फावो जालें कित्याक हांगा येवन ताजी स्तुती करून ताका वाकाणूंक ताका नांव वाडूंक सकाळीं हें भयणीन मारियान तेलपीन बायच्या दुवेन म्हाका विडियो धाडला मॅसेजी धाडल्या परतो तेंच्या घरा कडेन उदक आयलां जाला पर्यंत आमकां भायर येवंक जायना फादर पूण आमी घरांत सांगता म्हणून हांगा स्तुती करता हांव म्हणाली ताणें तेंय सांगलां आमकां थंय येवन स्तुती करूंक जायना जाल्यार रे हांगा आमच्या घरा भोंवतणी उदक आसा ताच्या पयलें पोर तांणी 4-5 विडियो धाडले पुराय घराच्या वयल्या मेटा मुसार येयल्लें उदक ताका भायर वचूंकूच जायनातलें हांवें सांगलें न्हय आर्कांत आसल्या बरी न्हय आनी ताजें कुटाम तुमी जेजू म्हणल्यार आर्कांत आसात कांय जायना घट्ट रावा म्हणलें भितर ते म्हणून जायत जाल्यार थोड्याच वेळान पावसी रावलो खंय गेले परतून ताणें विडियो धाडलो बरें जालें नितळ करून जाण पुसून दवरल्या बरी उदकांत ताका नितळ करून गेला देखून खंय आसल्यार भाव भयणीन आतां हांगात येवन न्ही आज तुका आनी म्हाका आमकां फावो जालें परत्यान हांगासर येवंक पूण कोण सोम्याच्या हातांत आसा कोण सोम्याक वळखल्यात ह्या भयणीन म्हणल्या बरी आमी घरास रावन आज हांगास सांगाता म्हणून कितें करता मागणी करता स्तुती करता देखून हांगा एजेकिया तेंच सांगता तुजी स्तुती करच्या खातीर कित्याक पातळ तुजी स्तुती करूंक सकना मरण तुजी वांकणणी करूंक सकना फोंडांत देंवतात ती तुजे दयेचेर भरवसो दवरूंक सकना पळय की न्ही कोण मेल्यांत ती देवाची स्तुती करूंक शकतात गे कोण मेल्यांत कोण पोटांत देंवन गेल्यांत केदाळ करूंक आमी शकता तूं देवाची स्तुती ते किर्तन 115 आनी 20 गी कोण पोटांत आसात ती मेल्यांत ती देवाची स्तुती करूंक सकना म्हणटात गे किर्तनकार मरोन गेल्यान Psalm 115 verse 20 मरोन गेल्यान ती फोंड्यान देवल्यान पोणान देवल्यान ती सर्वेस्पाची स्तुती करूंक सकना तेंच एजेकिया पयलेंच कळीत आसा ताका कोण मेल्यांत ती देवाची स्तुती करूंक सकनात देखून मेल्ल्या विशयान ती तुमी स्तुती करनाकात मेल्ल्यांची आमी जीव आसली आमकां दवरला जाल्यार सांगात हाडला जाल्यार कितें करूंक स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा तुम्ही स्तुती करा देवा बापाची स्तुती धन्य देवाची स्तुती करा देवा बापाची रसनाराची तुम्ही स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा तुम्ही स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची पळय न्ही आमकां कितले एक अवकाश देवान दिल्या संदर्भ दिल्यात शुक्रारचे शेनवाराचे मातणी घरा आसतानाय पयनार आसतानाय ताजी कांतारां घालन हें भाग तुजें आनी म्हजें आमचें संवसारी लोकांक हें कळीत ना तांकां आनी कितें देवाची वळख जावना पूण तुका म्हाका आमकां देवाची वळख जाल्ल्या उपरांत आमी देवाच्या एकवटांत आसांक जाल्यार हें विसरनाकात भाव भयणीनो आनी कितें करूंक तो खुशी व्हरता जी येतली वय जी येतली तुजी स्तुती करतात आज हांव जितली आमी ताची स्तुती करता तितले आमी जी येता म्हळ्यार तितलो जीव भरून येता आमचे थंय मरी येते केदाळा जीव भरून आयलो म्हजो जीव वडवी गाता म्हजो आत्मो न्ही गे कोणी गायताना न्ही आमचो जीव भरता वय की न्ही कोणी गायनात जाल्यार गायन करिनात जाल्यार
आतां माट्टवांत केदाळे नाचतात केदाळ नाचतात कोणी बँड वाजयनातल्यार वेळार गायन करिनातल्या वेळार केदाळा हां आपशंत बँड वाजोवंक सुरू जाताना कोणी गायन करता आसतना आपशंत उरल्यांचे हात पांय धरनीर आसानात देखून जी येतले मात स्तुती करूंक शकतात भाव भयणीनो आतां जिवचें म्हळ्यार खाली कुडींत स्वास आसा म्हणून न्ही जिवचें म्हळ्यार जिवीत आपणायल्लें कशें आतां मरी ती पवित्र आत्मो देवान आयलो त्या दाळा तिजो जीव सरस्वती आनी तिजो आत्मो संतोशान आं जिवचें म्हळ्यार तशें तूं घाल सायब जिवनांतल्या बरी म्हणटात न्ही थोड्यांक पळोवन जिवना तुका हां भोंवून गेलाय हेका म्हणटात भिजिल्ल्या उवे बरी नंतर भिजिल्ल्या कोंबये बरी समजता पूण तशें सुटसुटीत आसली हांवें पोर विडियो पळयलो ल्हानशें भुरगें असो हां वयर थंड धांवन येता निसरता पुट्टूकन पडलें परतून उठलो परतून धांवलो पुट्टूकन पडलो कांय सुमार 7-8 फावटी पडटा वाटेर 7-8 फावटी पडल्या रे रडाना उठता धांवता निसरता पडता उठता धांवता निसरता भुरग्यां थंय कितें पळयता आमी आनी एक विडियो पळयलो आमी वयर गुड्यार तावन एक बरी वाट केल्या बरी म्हळ्यार फातोरान परा काडना निसरोंच्या वरे आनी हे भुरगे ल्हान भुरगे वयर तावन अशें पयलीं आमी पवलेर देंवताले तशें आमच्या घरांनी पवल्यो दवरून पवलेचेर वता हांगा पवली गरज ना वयर तो अशें गेल्यार मागीर सकलात न्ही आसा ल्हानशें तळें आसा अशें निसरोन येतात गोवन वचून ते उदकांत पडटात परतून धांवतात वयर धांवूंक इल्ले कश्ट पूण देंवून येताना तशेंच हांगा रित्रेक येवंक इल्ले कश्ट पूण आयल्या उपरांत की न्ही पावसान भिजून येताना तें बहीण प्रेसूला आयलें खंय थंय बसाच्या हाजेर येताना परत बसाचें तिजो काल म्हणटा शालोय उबोन गेलो मागीर कोणी हाड दिलो खंय बिरमोत भिजोनी गेलो उबोनी गेलो तशें तुमी भिजून आयल्यात वय की न्ही येताना रडोन येतली वेताना हां देवाचें उतार सांगता सरस्वती येवंक कश्ट आयिल्ल्या उपरांत पळया न्ही भाव भयणीनो हां कोण जी येतात ती मात्र देवाची स्तुती करूंक शकतात आज हांव तुजी स्तुती करता ते परी बापय आपल्या पुतांक तुज्या विश्वासीपणा विशीं सांगतात सर्वेस्पर म्हजें तारण करता आमचे जिणयेच्या सर्व दिसांनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सरयांची वजंत्रां घेवन आमी गितां गायते हें जाल्लें बरेंपण आमी एकामेकाक सांगतना न्ही आतां परची आमी हाजे भावा जॉर्जीची साक्ष आयकल्या उपरांत न्ही ताची साक्ष आयकून कितें जालें म्हज्या भाऊजीक सयत ती साक्ष आयकून व्हेरी गूड टेस्टिमनी म्हणून म्हाका मॅसेज धाडल्या हां ती साक्ष आयकतना आमकां आनी काय काम जाता की ना म्हाका बॉल दितले आसा हांवें सगळें करूंक शकता म्हणटाना आनी सकता मात्र न्ही ताणें 2-3 दाखले दिले की ना तर आमकां ती एक भावार्थ जाता की ना सांगा आमच्या ती एक उर्बा म्हणली सरस्वती आमचो एक भावार्थ बरोसो फातीन विश्वास सट्टा की उणो जाता देखून भावा भयणीन आपल्या भुरग्यांक सांगा म्हणटा बापय आपल्या भुरग्यांक सांगून दी ही वर्ती कृत्यां तांचो भावार्थ घट करच्या खातीर सरस्वतीचे कडेन वळख दिवच्या खातीर सरस्वतीचेर खरो भावार्थ तांणी दवरून जियोवच्या खातीर कितें म्हणालो सरस्वती म्हणजे तारण करता आमचे ताच्या पयलें बापय आपल्या पुतांक तुज्या विश्वासीपणा विशीं सांगतात देखून आज हर एकल्यानी सांगचें तुमचे लक्ष दवरचें न्ही सरस्वतीच्या विश्वासीपणा विशयांत तुवें आनी हांवें आमी हेरांक सांगूंक आसा भाव भयणीनो तो विश्वासी ताका वळखल्ल्यांक ताका सत म्हणटल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताचे तशें धांवन येतल्यांक तो सदांच विश्वासी म्हाका दिल्लो तुका म्हजे हांवें कसो ताचेर कितें म्हणटा विश्वास दवरला तुवें देखून ताणें विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो उडोली बाबा आनी विक्रमान सांगलें न्ही गे एका अक्रिस्तांव बाबाक तो काल हिंदींत मेसेज धाडटा म्हणून कितें कहलें मेसेज जिवंत जेजू तुजे सगळें आसा तुजी मेल्लो जेजू न्ही वय न्ही 100 जाण मेल्यात पूण उठुल्लो 100 जाणांक पुरला पूण एकच काले म्हणटात पोंड उक्तो आसा कोणाचो 100 जाण गेल्ले माती पोंदा गेल्या एकलो मात सोडोवन गेला कोण तो पळया न्ही हें सत हें एक सत भाव बन धैर्यान तुवें सांगीत कोणाकय सांगीत व्हडल्यांक धाकट्यांक हांकां तांकां अक्रिस्तांवांक अनुभवार्थ्यांक कोणाकय सांगीत तुवें ते जाल्यार तांचे दोळे उक्ते जातात
तुम्ही आयकला न्हू पुरो कन्फ्युशियस म्हणलो तो वॉज इन सर्च ऑफ ट्रूथ तो सताचे कितें म्हणल्यार सोदण्यार आसलो की गांधीजी सताच्या सोदण्यार आसलो की वय हो सगळे ह्या महान महान व्हडले कितें म्हणटा लिडर ह्या संवसारांत सताच्या सोदण्यार आसले पूण कोणें म्हणांक आपूण सत म्हूण कोणें म्हणलें आसा गे ते सकट कितें सोदून आसले पूण एकलो आसा हांवूच सत म्हणलो तो कोण ताजे विशयांत बापायनी भुरग्यांक ताजे विशयांत आमी हेरांक शिकयचे आनी ताका कितें जालें सरस्वतीच्या मंदिरांत कितें जातालें त्या दाळा सर्वेस्पोर म्हजें तारण करता आमचे जिणयेच्या सर्व दिसांनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सरयांची वजंत्रां घेवन ही थोडी आमी गितां पळय जे गायतले. तुमी कितले हे युवजन हजार आनी हजार ते सांगाता म्हणून स्तुती करतना पळय जे युट्यूबार थोडी गायन हांव सदां सकाळीं उठले गाडी घालची ती आनी कशें वाजंत्रांक घेवन कितलीं जाणां युवजनां न्ही ल्हान ल्हान भुरगीं न्ही म्हातारे न्ही युवजनां सकयल सांगाता तरणाटे चलयो आसा मल्याळमांत आसा तेलुगू भाशेंत आसा तमिळांत आसा हिंदींत आसा कन्नडांत आसा कशी स्तुती जावन आसा उरता निरंतर हांव प्रथमशें देवाचें उतर अशें परगट जाल्लें ना तें दुसऱ्या वेळार जाता कोण ना पूण थंय सगळ्यांक सांगाता म्हणून सरस्वतीच्या मंदिरांत ताची स्तुती जाता आनी देवाक कशें बगात ताची स्तुती जाताना कशें बगात किर्तन 100:4 कितें म्हणटा ऐका ताच्या मंदिरांत भितर रिकतानाच ताची स्तुती करून भितर रिगा म्हणटा देवाचें उतर ऐका किर्तन 100:4 अर्गां दिवन दरवट्यांतल्यान ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा स्तुती गितां गावन आंगणांत ताच्या आंगणांत ताका अर्गां दिया ताच्या नांवाची स्तुती करा मंदिरांत भितर येता देखून आमी मंदिरांत बेतसरून तुका वंदिता गितां गायनांनी तुका आमी हर्षिता मंदिरांत बेतसरून तुका वंदिता गितां गायनांनी तुका आमी हर एका कंतारांत कितलो गूढ अर्थ आसा पळय संतोषांचो म्या आमी आयल्या मंदिरांत ज्या आमी जमल्या संतोषांचो म्या आमी आयल्या मंदिरांत ज्या आमी जमल्या तुका वंदिता उपकार मागता करपा जोडता तुका नावाडटा स्वागत करता गितां गायता तुका वंदिता उपकार मागता करपा जोडता तुका नावाडटा भाग तुज्या आनी म्हजें आमचें जायत्यांक ना हें भाग आसल्यार वचून इगर्जांनी बसून कुरवातात पूण हांगा कुरव उकास ना न्ही कुरवाताल्यात गे सकाळीं देवाचें उतारी मेळ्ळें तुमकां शिकोवणी मेळ्ळी सकाळीं शिकोवन मेळूं ना हांवें चिंतलें आज इस्कालांक कॉलेजीक रजा दिल्या हांगाय रजा दिया म्हणून कित्याक म्हळ्यार सकाळीं पयल्या वरांत शिकोवणी जाल्या स्तुती ताच्या उपरांत परतून आनी एक शिकोवण आतां ही तिसरी शिकोवण जाली आनी आराधनी दनपरापर्यंत उशीत म्हणून नंगे वचनाकात आमी कितली स्तुती केल्या रे कितले देवाचे उतर आयकल्या रे वय मू पावता गे देखून तूं बाबा बाय रिच्ची बसून आसलो हांवें सांगलें इस्कालांक कॉलेजीक रजा हांगाय रजा दी हांगा नाका नाका आमकां आयिल्ल्यांक थोड्यांक तरी आमकां सगळो दीस रेतीर दिया म्हणलो भिजून बसल्लो हांगा आतां कसो बसला सोम्यान बरो सुकयलो ताका देखून तूं मुखली वळ कितें म्हणटा इसायान म्हळें आंजूर असो लेप करून आतां इसाया उठलो एजेकिया सरस्वती परतून सरस्वरान एजेकियाक आशिर्वाद दिल्या उपरांत बरो केल्ल्या उपरांत आतां इसाया कितें म्हणटा वसा रे वसा हाडा रे हाडा हें हाडा रे तें हाडा रे म्हणून पळय थोड्या वाड्यांतल्या गुरकारांनी बो मारल्या बरी आतां इसाया कितें म्हणटा वसा हाडा कितें हाडा आंजूर असो लेप करून हाडा लेप करून हाडा आनी तो रायाचे केसोळेचेर लाया म्हणून मरतलो म्हणलें आतां लेप करून हाडा खंय सरस्पराक तूं विश्वासी रावतना सरस्वताच्या सेवाकांक कितें जे घालता बाबू पळय न्ही हांगा इसाया मुखार इसायान सांगिल्लें ताका तूं मरतलोय म्हणून वय की न्ही जोना प्रवाद्याक सांगिल्लें तूं नेनेवेक वच आनी तांकां सांग म्हणून वय मू मागीर सरस्परान सांगिल्ल्या बरी केलें गे नेनेवेच्या लोकांक देखून तो राग करता न्ही सरस्पराचेर तरी आमकां सेवाकांक इन्सल्ट केल्ल्या बरी वय की न्ही देवान ना गे सारकी वाट दाखोवन न्ही तुमी आले नेनेवेचो लोक कसो देवा थंय परतलो आनी देवाचे काकळूत आनी जोडली तशें
पूण सोदोम आनी गोमोराच्या लोकांनी जोडूंक ना, कित्याक तांणी देवाचे उतार स्विकार करूंक ना. देखून वडोल सांगलें लोताची बाय फाटीं पळयताले कांय सोडना येयल्या कोण ना म्हणून. हय, पूण लोतान बायले की फाटीं पळोवं ना. येता ह्या वचोन गेल्ल्यार न्ही फाटीं पळयल्यार तोय कितें जातालो, मिठाचे 2 कांबे जाताले आनी 2 कांब्यांचे काजार जाता आसले. बायलेन फाटीं पळयलें म्हणून लोतान फाटीं तो सीधा ही ना जाल्यार दुसरी मेळटली म्हणून. म्हळ्यार भावा भयणीनो, सरस्वतीच्या उतराक तशें घाल तिमान घालूंक ना, फाटीं पळोवंक नाका. हिंदे ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು. कितलें गरजेचें पळया. देखून तो आमचे फाटलें आसा, कित्यांचें सगळें सोडूंक आसा, साणूक आसा. फाटलें नाका, कसताळ तें कसरो तो सगळो खान उडयला जाल्यार परतून फाटीं पळोवंक ना. ह्या नव्या जिवनांत आसा न्ही देवाचें उतर कितें म्हणटा तें, नव्या जिवनांत न्ही, सॉरी, कोणी तरी जेजू तें आसा तर तो एक नवी रस्न पोरनें तें गेलें सगळें. 2 Corinthians chapter 5:17. तशें म्हणल्यार कोणीक लोक क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. पळया न्ही जेजू तुका म्हाका नवो करता. हांगा सरस्परान एजिक्याक नवो केलो, नवें जिवीत दिलें. एजिक्या इसायासाच्या हातांत पडोंक ना. देखून सभार फुडें हांवें उल्लेख केला, मात उलो दिला तुमकां. सरस्पराच्या हातांत पडा, न्ही सेवकांच्या हातांत, न्ही याजकांच्या हातांत, न्ही खंयच्याय व्हडल्या व्हडल्या मनशांच्या हातांत. सभार जाणांक आज हें आनीक उतार मेळोंक ना भाव भयणीन. देखून तो सरस्पराच्या हातांत पडा. एजिक्या कोणाच्या हातांत पडलो? देखून ताका कितें मेळ्ळें? 15 वर्सां अवसडीत मेळ्ळें मात्र न्ही. ताणें आतां कशी स्तुती केली, ताका जिवीत मेळ्ळें. देखून आज संपूर्ण तरान आमचें जिवीत आमी समर्पीत जायचें कोणाक? सरस्पराक. देखून वो कितें म्हणालो इसाया, हाडा अंतराय अंजुराचो लेप करून हाडा आनी तो रायाचे केसोळेचेर लाया आनी तो बरो जातलो. एजिक्यान म्हळें, हांव सर्वेस्पराच्या घरा वेतलो म्हूण तूं म्हाका कसली खुणा दिताय? पळया न्ही मागीर सांगता तो, ताज्या पयलेंच देवान ताका खुणा दिल्यात, परतून खुणा मागची गरज ना न्ही. आसा गी तूं बरो जाल्ल्या उपरांत परतून बरो जाल्ल्या उपरांत नव्या जिविताक आयिल्ल्या उपरांत परतून खुणा मागात गे. हांव नासावन वेच्या म्हाका वेचीक पुतान कितें म्हळें? वेचीक पुतान कितें म्हळें? तो फाटल्या जिविताक गेलो गी, उठून आयिल्ल्या उपरांत नव्या जिवितांत ताका रावल्यारान ताका बापाय सांगाता ताका दाबाजो संभ्रम आचारान वयमू वय की न्ही. ताज्या उपरांत खुणा जायची गी. तुका स्विकार केला तर बापायन तुका स्विकार केला तुजो पूत म्हणून. तो कितें म्हणालो? तुजो पूत म्हणून लेखूंक की हांव, पूण एका साकरा बरी म्हाका, पूण एका साकरा बरी लेखलें गी बापायन. आपल्या व्हडल्या पुतावर निसर ताजो मोग केलो. सुकोवन गेल्ली शेळी फाटीं आयल्या म्हणून. सुकोवन गेल्लो म्हजो पूत, मरण पावलो म्हजो पूत परत जिवंत जाला म्हणून. देखून आत्मीक जिवंतपण भाव भयणीनो, जेजू थंय आयिल्ल्या वेळार आत्मीक जिवंतपण. हें आत्मीक जिवंतपणाक थोडे पुटी कितें आतां आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आयकूंक मेळटलें. ह्यो लोकान केल्ल्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानुनां आनी सकयल कितें आसा संवसाराक संबंद जाल्लें तुका आनी म्हाका आमकां हें आत्मीक जिवंतपण जोडूंक आमकां अडखळ जाता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मातेवाचो शुभ वर्तमान आनी आवसवर 12 आनी वळी 1 ते 8. साबता विशयांतले सवाल. आतां साबात म्हणल्या विशयान कितें? साबात म्हळ्यार कितें? तिसरो उपादेश कितें? 10 उपादेशांतले 10 उपादेशांतलो तिसरो उपादेश आयतार सोंत. आतां आयतार सोंत म्हणा, पूण साबाताचो दीस वय मू. साबाताचो दीस भगवंतपणी सांबाळ. तूं दिल्लो कायदो कोणें? दिल्लो कायदो कोणें वय मू. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा? मोइजे मारिपा सरस्परांत आपल्या परजेक दिल्लो कायदो तो साबाताचो दीस पाळा म्हणून. पूण साबाताचो दनी कोण पळया दिल्लो कायदो कोणें? आतां कायदो केल्ल्यान कायदो बदलेत गिना. आतां आमचें कितें आसा? पार्लिमेंट आसा. पार्लिमेंटांत कायदे जातात वय मू. सकट आमचे सिलेक्टेड MPs आसात ते पळय कितें करतात, थंय सकट सांगाता म्हणून कायदे ह्या कानुना थंय हें करतात वय मू. तांणीच केल्ले कायदे परतून मोडूंक जातात की ना, काडूंक जातात की ना. हांगात आज तें समजून घेया, जेजू जावन असो साबाताचो दनी. देखून सर कायदे आसात पळय, सर कायदे कानुना जेजू आनी वर्ते उंच न्हय, हे मतीन कन्सेया.
कुंचोच कायदो जेजूक तुवें मुखार दवरलाय तर जेजू व्हरनी ऊस कुंचो व्हरतो कुंचो कायदो ना. हे मतीन दवरून आतां आसा साब्बात असो साब्बता विशयांतले सवाल. त्या दिसांनी एक साब्बता दिसा जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान चमकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणश्यो म्हूण खावंक लागले. पळय साब्बाता दिसा खावंक सयत नजो. तुमी इस्रायलांत कोणी आसा जाल्यार इस्रायलांतले कोणी आसली आसा जाल्यार तुमकां कळीत आसा थंय साब्बाताचो दीस आजुनी पाळूंक आसा जुदेवा मदें. कशें हांगा पळय आमच्या मुस्लीम भावांचें कितें आसता तें रमजानांनी आसतना हय मोहरम रमजान आनी कालें तांचें ईद आसतना गल्फांनी दिसा मदें तुमी तांचे मुखार कालें खावंक जाता की पिवंक जाता की केल्यार पियेल्यार कितें करतात तुमी जाणात. कायदो तांकां कानून तो पाळूंकूच आसा. आनी हांगा इस्रायल प्रोजेक्ट तो कायदो दिल्लो त्या दिसांनी इस्रायलाच्या बुकांत अवस्वर 50 आनी 8 वळ 13 आनी 14 सांगता पांय सयत भायर दवरूंक नासलो खंय. ऐका थंय देवाच्या उतर सांगता साब्बाताच्या दिसा तुमी तुमचो पांय भायर दवरिना जाल्यार म्हणटा देवाच्या उतर आयझाया 58:13-14 तुम्ही साब्बताच्या दिसा साब्बाताच्या दिसा घरांतलो पाय भायर दवरिना घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात दवरिना जशात. आणि म्हज्या पवित्र दिसा म्हळ्यार तुमी आतां साब्बात पाळचो जाल्यार तुमी घरांतल्यान भायर येवंक ना. शुक्रारचो कायदो तुमी पाळटा साब्बात शेनवारचो तुमी कायदो पाळटात घरांतल्यान भायर आयल्यात गिना. पूण तो कायदो आमी पाळयना. जुदेवाचो कायदो न्ही आमी मागीर सगळो दीस कोणाक दिला कोणा सांगाता रावंक दिला. तरी जेजून तो कायदो मोड लागीना. संवसारी कायदो साब्बात म्हणलो कायदो मोड लागीना आनी वो फायदो आमकां दी लागीना. खंयचो फायदो सोम्या सोवे काडचो एक दीस हेर दिसा प्रासवर्तो दी सोम्या सोवे रावलो दी जिनियेन म्हज्या मोलासो. सोम्या सोवे काडचो एक दीस हेर दिसा प्रासवर्तो दी सोम्या लागीं रावलो दी जिनियेन म्हज्या मोला देख दे. जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक पावता शांतेच्या. ह्या फाटल्या 30 वर्सांत हांव न्हू खंयचोच कायदो म्हज्या मतींत येना म्हाका दोशीना. खंयचे कायदो कानून ही खरी यशंत आमी पाळीच म्हणल्यार म्हज्या मतीक येना. कित्याक आमी कोणा मुखार दवरला सीदा सांगता हांव तुमकां 30 वर्सां जावन. पयलीं आमच्यो कांतवणी आसली मिसाक वचूंक ना. पयलीं कांतवणी आसली हांव कुमसार जावंक ना. पयलीं कांतवणी आसली आज उपादेस पाळूंक ना सॉरी उपास करूंक ना. पयलीं ती भिरांत आसली. सेमिनारींत आसतना कुमसार जातना हें पुराय उसारूंक आसलें. साबाताचो कायदो पाळूंक ना म्हणून आयतार सोन बागेवंत पनी साबाताचो कायदो न्ही आयतार सोन मात न्ही इगज मातेचे उपादीस मोडल्यात. हें सगळें थोडा कांत येतालें. पण आतां 30 वर्सां हांव पळयता हें खंयचें म्हज्या मतीक येना. ज्या घडये ज्या वेळार अवकाश आसा हा संदर्भ आसा सोम्या सवे एकलो आसतना सोम्या कडेन उलोवचें हेरां सांगता आसतना सोम्या पळय आनी आमकां कितलें हळू केलां देखून बेश्टें सांगू ना म्हजें जो तुमचेर घेया हांव बेश्टें सांगू ना. आतां समजता म्हाका कितें म्हणून माथेव वांजेला वचो 11:29 मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 मुझे जो तुमच्या खांद्यार घेया मुझे लागचे शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी कलत्या काळजाचो कलत्या काळजाचो तुमकां समाधान मेळटलें. पळय आनी संपूर्ण जेजूक वळखल्या घडये जेजूचेर सगळें संपूर्ण आमचें वजें घाल्ल्या नंतर खंयचोच कायदो कानुना रिती रिवाज्यो खंयचे संस्कार म्हाका दोशिनात खंयचेच दोशिना. पूण संवसाराक दोसतात तो वळे भगवंत आपल्या निमाण्या शुक्रारे मास खाता खंय तांकां दोसता म्हाका दोसना.
म्हाका शुक्राराचें केल्यार दोसाना ब्रेस्ताचें हां कित्याक ब्रेस्तार सोमी आसूं शुक्रार सोमी आसूं पूण ती नात ती शुक्रार निमान शुक्रार सोम्याक फोंडान दवरतात आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरता फरक हो हां आनी निमाण्या सोनवार ती तांकां खंय दवरतात समाधीन दवरतात आमी खंय दवरता उबार हां जिवन जाल्ल्या पळया न्ही गे ते साबाताचे आनी कितें गुलाम जावन आसात आमी साबाताच्या धन्याक उखलून धरना आसा भाव भयणी देखून जेजू म्हणटा न्ही मार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 8 अवस्वर 7 वळ 8 मार्क चॅप्टर 7 वर्स 8 जावन ऐका 12 पर्यंत देवान दिलो उपदेश देवान दिलो उपदेश तुम्ही सोंड सोडला आणि मनशान केल्लो रिवाजो तुम्ही आता धरल्यात. देवाचो वर्तो उपदेश कितें सांगा देवाचो खरो उपदेश कितें सांगा नाही देवाचो उपदेश सगळ्या काळाच्या मनान नाही देवाचो उपदेश जेजू देवाचो वर्तो उपदेश आतां तुका आनी म्हाका अमकें जेजू जसो हांवें तुमचो मोग केलो आसले पुरो उपदेश एका उपदेशान घालून दिवनात गे तुका आनी म्हाका तुमच्या पेन ड्रायवांत पुराय म्हजे टॉक्स घालून दिल्ल्या बरी ना गे एका पेन ड्रायवांत सर म्हजी कांतारांक घालून दिल्ल्या बरी आसले सर उपदेश जेजून एका उपदेशान घालून दिल्यात गे ना खंयच्या उपदेशान एक नवो उपदेश खंय बरयला तें वाचते जॉन चॅप्टर 15 वर्स 13 जॉन 15 वर्स 13 आपल्या बारा उपदेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत खंयचे 12वी वळ न्ही हांव आसा हो म्हजो उपदेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत सगळे खांदीत घाला देखून जेजू तुजो मोग करता वय मू तूं जेजूचो मोग कर जेजून तुजो मोग केल्या बरोबर तूं एकामेकाचो मोग कर जालें सगळें उरले खंयचे कायदे कानूना रिती रिवाजो आनी नाकात देखून तांकां साबाता विशयान समजतना जेजू सारकें सांगता आतां मास मार्क चॅप्टर 7 वर्स 8 देवान दिलो उपदेश देवान दिले उपदेश तुम्ही सोंड सोडल्यात आणि मनशान केल्लो रिवाजो तुम्ही धरल्या मनशान केल्लो रिती रिवाजो कायदे कानूना तुमी धरून रावल्यात उपरांत मन धरून तो म्हणालो वय तुमच्या रिती रिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपदेश हिकमतेन तुम्ही बगलेक दवरता थोडे कितले हे आसात म्हणा काले म्हणटात गुलाम जाल्यात त्या कायद्या कानूनाचे न सांगिल्ल्या बरीच जायचे बरयल्या बरीच जायचे न्ही पिला जे बरयलां तें बरयलां हय खंय ना बदलूंक ना हें हालोंक ना तें करूंक ना पण हांगा जेजू सकड कायदे मोडटा भाव भयणीन सगळे काडटा तो मुखार ऐका ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणश्यो म्हूण खावंक लागले शिसांनी विचारूंक ना जेजू कडेन विचारून तांणी केलें गे पळया न्ही जेजू सांगात आसतना जेजू एकवटांत आसतना जेजू कडेन विचारून परमिशन घेवन तांणी केलें तांकां भूक लागली भूक लागतना तुवें कितें करचें मेळिल्लें खायचे वय मू ताण लागतना मेळिल्लें म्हणून सोरो पिवंक वचनाका मेळिल्लें पियेचें म्हणटना न्ही गे भूक लागतना खायचे म्हळ्यार भूक लागलेल्यांक भूक लागल्या वेळार दिना जाल्यार भूक नासल्या वेळार दिवन कितें फायदो साबारपटी भावा भयणीनो आमचे एक रिती रिवाज आसात थोड्यो न्ही गे आमकां भूक लागला म्हणटना आमकां कांय खावंक मेळना पूण आतां वेळ जालो म्हणटना वचून खायचे बेगीन पळया समान चिंतून पळया आमचो वेळ आसा 8 वरां नसतो म्हळ्यार 8 वरांत वचून नसतो भूक लागोवन दिया लागना जावन दी एका वरां जेवण म्हळ्यार एका वरां वचून जेवीचे भूक लागोवन दिया तेन्ना ते एका वरां दिवचे 3 वरां दिल्यार आमी चड जेवतांक घेना कित्याक इल्ली भूक चड लागता की ना देखून भूक लागतना आमकां जेवंक नाका आमकां करेक्ट म्हळ्यार शिस्त तें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार हांगा आतां म्हळ्यार आमकां दुसरी बुकी आसा की ना आतां तिसरी बूक काडून घेवन आमकां थंय वचूंक जाता ही दुसरी बूक आसा की ना आनी एका शिकोवणेची आराधनाची जेच्या उतरांची बूक आसा की ना बूक मोजी तांबय तान मोजी बागय बूक मोजी तांबय तान मोजी बागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या
शिसांनी जेजू लागीं परमिशन घेवंक ना. शीस कणश मोडटात आनी खातात. तांकां शुक्रार घे, सोनवार घे, साबात घे, शरबत घे म्हण तांकां खबर ना. ते आसात जेजू सांगता. तूं जेजूच्या सांगत आसतना, जेजूच्या एकवटांत आसतना, जेजूच्या मोगांत आसतना, ताच्या उजवाडांत आसतना, ताजो तूं पाटलाव करिनासतना हें खंयचें ताच्या मतीक वचना. येताय शिसांच्या मतीक गेले साबात म्हणून उडास आयलोय. हाच्या पयल्यान तुमकां सांगलां की ना, बिस्प म्हज्या बर्थडे दीस आयिल्लो. म्हज्या बर्थडेच्या संतोशांत ताका शुक्रार म्हणून कळोवंकूच ना. हांवें सांगलें शुक्रार तुज्या देशीन तूं एक रूल करून दवरले, शुक्रारचें मांस खावंक नजो म्हणून. आज तुजे परवानगी दिल्यार तुजे खातीर म्हणून केलां. वय गी आज शुक्रार गी, म्हाका उडासूच ना दनपारां मांस केला म्हणलो तो. म्हळ्यार आतां संतोशांत आसतना सगळ्यांक सांगता मग मागीर पांचांत आसतना शुक्रार गी, सोनवार गी, साबात गी, शरबत गी म्हण कोणाकच अर्थ तो. म्हणजे जेजू समय आसतना जेजू तुका वायट करूंक दिना, वायट चिंतूंक दिना, वायट उलोवंक दिना, वायट पळोवंक दिना. तुजी दिश्ट जेजूचेर, तुजें कितें म्हणटा तें नदर जेजूचेर. तुवें पळोवचें जेजूक, तुवें आयकोवचें जेजूक, तुवें आपडचें जेजूक. सगळें संपूर्ण तूं जेजूक समर्पीत जाल्या वेळार तुका हेरा विशयांत दुसऱ्या संगतीन तुका मेथेज जावंक थंय अवकाश ना. देखून हांगा जेजू तें म्हणटा कितें म्हळ्यार जेजू सांगत आसा शीज ताचे सांगता वेतात. ताणें सांगलें आयकून येतात आनी उडास नासतना कोणशे मोडटात आनी खातात. पूण दुसरे पळयतात. ऐका फारिसेवांनी पळोवन हय वडोले सांगलें न्ही फारिजेव. कोण तो राती जेजू सांगत आनी दिसाक निकोदेम नासले. तुमकां सांगलें न्ही तुमी सांगात म्हळ्यार दिसाक जेजू सांगता राती न्हिदेंत आनी कितें न्ही. निकोदेमा विशयान सांगलें तुमच्या विशयान सांगून. फारिसेवांनी पळोवन जेजू लागीं म्हळें पळय तुजे शीस साबतच्या दिसा करूंक आडवारलेलें करता. ताजे शीस खंयच्यो मोडिल्ल्यो केल्ल्यो ताज्या शिसांनी मात्र फारिजेवांनी न्ही आनी कोणेय न्ही. ते जेजू सांगत आसले पूण तांची नदर, तांची दिश्ट, तांचें सर्वस्व जेजू थंय नातलें, जेजूचेर नातल्लें. ते धर्मांत आसले शीस. फारिजेव धर्मांत आसले पूण शीस जेजू थंय आसले. तूं जेजू थंय आसाय हो फरक. तूं धर्मांत आसाय संवसारी मनशां बरी तुजो फरक समजता. संवसारी मनीस वय गे रिती रिवाज वय मू तांकां कायदे कानून कशें आसा तशेंच पाळयचें वय मू. पूण जेजू थंय आसल्ल्यांक आतां इल्लो वेळ मेळ्ळो आमकां सांगात मेळ्ळो. सांगाता मेळटात बसतात इल्लें गायन करतात, स्तुती करतात, इल्लें देवाचें उतर वाचूंक घेतात की ना. खंयचो वेळ म्हूण पळयतात की अर्थ तो. पूण जेजून तांकां जाप दिली दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेणार. जेजू तो तांकां दिता एक बरो दाखलो दिता दाविदाचो. दाविदान ताचे सांगाती तांकां भूक लागली वय मू आनी भूक लागल्या वेळार ते कितें करतात देवाळा भितर वेतात. भूक लागल्या तांकां ते खावंक आनी जेवंक खायना पूण ह्या जाकांनी मात्र खाव येत आसले ते देवाच्या घरान भितर सरून फकत ती याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं खावंक आडवारलेले समर्पीत उंडे तांणी केले ना. वय कायदो लेवितांक केल्लो कायदो ताणेंच समजन न्ही वय की न्ही. ह्या जाकांनी मात ते आपड येता. ह्या जाकांनी मात आतां तुमी पळयता साखरमांचो सुवंड वय की न्ही. तो पाद्र्यापानी ह्या जाकांनी मात रंग तुमी काल म्हणटात तुमचे मुखार हांड दवर येत आनी काल उबार येत ताज्या उपरांत मागीर तो सेव येत वय की न्ही. लोकांक दिता ते वय की न्ही. पूण हांगा दाविदा बरी जाल्यार तुमी जेजू बरी जाल्यार जेजूच्या शिसां बरी जाल्यार वो कायदो जावं पुर्वजांत देवान आयला पूण तो आमकां जेजूच्या एकवटांत आसल्यार तो कायदो गे सांगा तुमकां अयो हांवें आपडलें म्हणलें हें जाता गे. एक्चुअली तुमकां सांगचें आतां उक्त्यान सांगचें हांगा आलतारी मदें खाली ह्या जाकांक मात्र उबें रावन बलिदान पेटोवंक वय मू वय की न्ही. कायद्या प्रमाणे हांगा आमचे भाव हांगाच उबें रावन देवाचें उतर दितात की ना सांगा. कायदो मोडला गिनात आनी कायदो मोडटात गिनात आनी आज तो थंय जावन दिवन दित की. हांवें सांगचें तुमकां ते बायलांक तो कायदो जावं पुरो कशें तांणी थंय रावन तशें न्ही. तांणी लोभ घालूंक ना, तांणी विसाची मुस्ताय घालून तो कशें रावचें न्ही. ते गरजेचें हांगा कोणाक ते घेवन रावल्यात कोणाक ते परगट करनासात. देखून आमकां ते कायदे खंयचे आमकां लागू जायनात. हर एक साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विशय मोडटात. मात्र न्ही लोकांक कायदो ह्या जाकांक फायदो. जेजूच म्हणटा हर एका साबताचे याजकच साबताचो विशय मोडटा. साबत पळय न्ही हे ह्या जाकांच्या मतीक वचून जेजूच्या मतीक गेला.
ह्या जागत साबात असो कायदो मोडटात कशें मोडटात तरी ते गुन्यांवकार जायनात तांणी खावंक नजो वय मग साबात म्हणल्यार आपल्या सगळ्यांची साबात वय की न्ही शिंपी सयत गिळूंक नजो वय की न्ही पण हांगा ह्या जागत तर एका साबात दिसा ते समर्पीत जाल्ले उंडे खातात आनी तो कायदो मोडटात आज तुमी विचारून पळय तांकां कित्याक न्ही तांकां कित्याक काय म्हणटात रियायती भाव भयण जेजू तें सकड एकच रियायती तुकाय न्ही म्हाकाय न्ही जेजूक वळखल्या पुरो आमी वाचता गलेशियन चॅप्टर 5:18 जर तर तो पवित्र आत्मा तुझ्या ते म्हणजे ते आमच्या ते आसा तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता देवाचें उतर सांगता गलेशियन 5:18 पण तुमकां आत्मो चलयता तुमकां जाल्यार आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात खंयचेय नियम ना कोण चलयता जाल्यार धर्म चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र काल आसात वय मू खंयचो संस्था तुमकां चलयता जाल्यार खंयची सभा तुमकां चलयता जाल्यार पूण पवित्र आत्मा तुमकां चलयता जाल्यार खंयच्याच नियमा काल तुमी नान म्हणटा देवाचे उतर देखून आमकां कोण चलयता आमकां कोण चलयता आमकां कोण एकवट येता पवित्र आत्मा देखून भाव भयणीनो असले नियम आमकां नात आमकां दिल्लो वेळ आसा 8 ते 4 पर्यंत आनी त्या वेळा भितर कितले आमकां जेजू सवें आसूंक रावोंक मात्र ताची स्तुती करूंक ताचें उतार आयकूंक ताचें आराधन करूंक मात्र न्ही ताका आनी लागीं सरूंक कितले अवकाश आसा तितले आसूं आमी फायदो जोडटा वय की न्ही दुसरें खंयचेंय ना आनी आमकां आनी सडीत मापान जोडचे खातीर आनी सडीत मापान तातूंत हर एकल्यानी मेतर जावचे खातीर जायते अवकाश आमी करून दिता हांगा साक्ष दिवंक गी या तुमकां कंतारां करूंक गी या तुमकां जावं पुरो आतां बावर्ताची साक्ष जावन देवाचें उतार जावं तुमकां कळयल्लें तें हेरां मुखार दवरूंक गी त्या वरी आमी संवसारचे कायदे न्ही तुमकां दिवचे आमी जेजू आनी कितें लागीं सरूंक जेजूच्या एकवटांत रावंक आमकां एक वाट उक्ती जाता पाटये वास मुखार देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा देवाळा प्रास व्हरतो आमी वचता मातेवाच्या वांजेलांत पळय न्ही आमी देवाळाक काय म्हणटा प्रामुख्यता म्हणटा म्हळ्यार इम्पॉर्टन्स दिता हांव न्ही कालच एक विडियो म्हाका कोणें धाडला हांवें कोणाक थोड्यांक फॉरवर्ड केलो हाज्या पयलीं तो आयला इंग्लंडांत व्हडल्यो व्हडल्यो इगोर्ज्यो आतां रेस्टॉरंटाक गेल्यात आनी एकली हिंदू भयण हांगा केरळाचे ती पुराय तो व्लॉग्स आनी विडियोज करता युट्यूबार ती गेल्या इगर्जे भितर आनी थंय पुराय बार आसा व्हडल्यो व्हडल्यो पुराय सोऱ्याच्यो बोतल्यो थंय सगळ्यांत आसा मात न्ही कॉफी शॉप आसा सगळें आसा सगळी इगर्जत तांणी रेस्टॉरंट केल्या आनी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही गी परच्या अनेकांत तो एका मुल्ला तो मुस्लिमाचो मस्जिदीचो तांचो गुरू तो सांगता हळ्या आतां तांकां क्रिस्तांवपण सांडलां ते देवाक पातयेनात ते नास्तीक जाल्यात आनी थोडे एग्नोस्टीक जाल्यात देखून तांच्यो इगोर्ज्यो खाली पडल्यात त्यो आतां आमी घेवन आमचे मस्जिदी करूंक आमकां आज आपोवणें मेळना म्हणून एकलो तांचो मस्जिदीचो मुल्ला इंग्लिशान ताणें एक हें केला विडियो केला देखून आतां आमकां तांकां इगर्ज माता सोडून गेल्ल्यांक आतां आमकां तांकां आमच्या धर्मांत हाडूंक आमकां बरो अवकाश लाभला म्हणून तो उलो दिता खंय पावला पळय परिस्थिती भाव भयणीन जर आमी जेजू एकवटांत आसा तर आमकां हें पुराय आयकूंक मेळटें ना आसलें हांगा जेजू कितें म्हणटा मातेवाचो वांजेला वचवर 23:16 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 23:16 जेजू कितें म्हणटा हाय तुमकां हेरांक वाटवून वेतेल्या कुरड्यानो तुमी म्हणटात कोणी देवाळाच्या नांवान सफूत दीत जाल्यार तें कांय व्हड न्ही देवाळाच्या नांवान सपूत दिल्यार कांय व्हड न्ही पूण देवाळांतल्या भांगाराच्या नांवान सफूत घाल्यार तो ऋणी जाता पळय न्ही ह्या जाकांक भांगार जाय देवाळ नाका मुखार ऐका कुरडे आनी मूर्ख तुमी कंचे व्हड भांगार पवित्र करता ते देवाळ ह्या शिवाय तुमी म्हणटात कोणी वेदीच्या नांवान सफूत दीत जाल्यार ते व्हड न्ही पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकेच्या नांवान सफूत दिल्यार तो ऋणी जाता पळय न्ही वेदीच्या नांवान सपूत घाल्यार कांय व्हड न्ही पूण वेदीच्या नांवान वेदीक तूं खाली इतलें दिता म्हळ्यार तर तो ऋणी जाता म्हळ्यार तूं ऋणकारी जाता की पळय न्ही म्हळ्यार वेदीक स्थान ना वेदीचेर दवरल्या वस्तूंक देवाळाक स्थान ना देवाळाक तुवें दिता म्हणल्या वस्तूंक फायदो कोणाक देवाळ तशें दवरता देवळांत हाडिल्लें कोणाक वेदी तशें दवरता वेदीर दवरलें कोणाक मुखार ऐका केदे व्हडले कुरडे तुमी कंचे व्हड काणीक पवित्र करता ती वेदी तर जो कोण वेदीच्या नांवान सफूत दिता
तो वेदीच्या आणि तिचेर असलेल्या सर्व वस्तूंच्या नावान सफूत दिता. जो कोण देवाळाच्या नावान सफूत दिता तो देवाळाच्या आणि तातूंत निवास करता त्या देवाच्या नावान सफूत दिता. आणि जो कोण सर्गाच्या नावान सफूत दिता तो देवाच्या सिंहासनाच्या आणि ताचेर बसलेल्याच्या नावांनी सफूत दिता. आता हे सक्कड आमकां वरीच खंय सर सिंहासनाचेर बसले सरस परासरशी हे देवाळ जावं दी वेदी जावं दी आमच्या वेदेर समर्पित जाल्ले बली जावं दी या आमी हांगा आचरण करचें खंयचें मागणें रजार जावं दी स्तुती गायन जावं दी तुका आनी म्हाका आमकां पावय खंय सर सिंहासनाचेर बसलेल्या सरस्पराचेर देखून आतां पाटये निमाणे कितें बरयलां थंय सर म्हाका जाय दया म्हाका जाय दया बलिदान देखून ही बलिदाना ह्यो कायदे कानूना रिती रिवाज म्हाका नाका म्हणटा जेजू म्हाका जाय दया बलिदान न्ही. या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो आतां इतलें आयकल्या उपरांत आतां तुका म्हाका आमकां अर्थ जालो गी म्हणून सांगता जेजू कितें तें निरापराध्यांक तुमी केदीस अपराधी करतेनात तर मनशापूत साबताचो धनी. देखून कितें सट गरजेचें कोणाक आमी मुखार दवरीची मनशा पुताक म्हणजे जेजूक जेजू थंय तूं हांव आमी आसा जाल्यार भाव भयणीनो हो संवसार जावन दी संवसारांतले खंयचे कायदे कानून रिती रिवाज जावन दी आमकां लागू जायनात. कित्याक सांगलां कोरिंथीकांच्या पहिल्या पत्रां 3:23 आमी क्रिस्ता थंय आमी क्रिस्ताची क्रिस्त बापासो देखून आमी देवाची जाता म्हणलें. उतार 1 Corinthians 3:23 पण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताचे न्ही खंयच्या संस्थेची या धर्माची या सभेची या खंयच्याय राज्याची राष्ट्राची देशाची आणि क्रिस्त देवाचो आनी क्रिस्त देवासो आमी क्रिस्ता समें एकवटला तर क्रिस्त देवासो बापा समें एकवटला देखून आमी क्रिस्ता मारिपात एकवटता सरस्परा समें देखून निमाणे आमकां ह्या सर्वांनी कितले आमकां लागीं हाडटा जेजू थंय तितलें आमकां गरजेचें. देखून कितें आमकां जेजू थंय लागीं हाडटा तें मात्र आमी घट्ट धरया. कितें आमकां जेजूतान पयस करता तें आमचे तान पयसच दवरया आनी त्या वरी खंडीत जावन तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत लाभतलें. एजेक्याक आमकां मेळिल्लें तें परत कितें म्हणटा 15 वर्साचें जिवीत जेजूक लागीं सरल्या वेळार तुका आनी म्हाका आमकां सडीत मापान देव दितलो बरें आदारच्या खातीर खंडीत जावन तो दितलो. देखून तुजें आनी म्हजें आमचें समर्पण जावं दी ताच्या मना खातीर आनी महिमे खातीर हेंच भाग तुका म्हाका आमकां देवाक वळखल्यांक ताजें उतर सत म्हणटल्यांक देव फावो करूं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बाप्पा मोठ्या वैराची भक्ती समर्पित आहे आणि मोगाची कालिका संगीत स्वीकार करून पावंत भेटोळी आमची स्वीकार कर पावंत काळी आमची मोगा सोरोकाचा तुका भेटोची सर्गीच्या देण्याने भरजिणी आमची कृपा दे जियांच्या जिणे मोगाची स्वीकार कर पावंत काळी आमची मोगा सोरोकाचा तुका भेटोची सर्गीच्या देण्याने भरजिणी आमची कृपा दे जियांच्या जिणे मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत्वेदार देवा बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपच्या बचादावाक सविस्पर मानून घे. सर्गीच्या भोवमंगळा बापा आमचें जिवीत एजेकिया रायाच्या जिविता बरी तुका मानवाल्लें तशेंच प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान जियेल्लें जिवीत जावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची गळजो बारुया आमी ते सर्वेस्पराक भाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळे रस लाय
पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमचे उदाहरण ताणें कोड घेतलें तो मौन हिस्सालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात वेस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोंतान उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद्दत तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्वांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गे तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. ओ सर्गे तुका जय जय, ओ सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून येदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच गुस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितांनी मुंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी अंतलें पियात, तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कररचें रगत पदकाचे बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समज मनशां पासत वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बाबा तसो घट परगट Gesù जीवन झाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरण आसन ताचे पुनर्जीवनपण आमी भक्ती उडास करता. जिवित सोडून सोडवाची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत उरतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पुराक प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र समजे देव पर जसो तुज्या पद्दतीन कसा समे सोडून दामोळ केल्या बावडतां सो आमचे बावट घट कर तीर कर त्या सेकवाडान आमी जे शंकर त्या सदैव एक प्रिती मोगान सदांच समी वाडा शंकर. पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टगते मेल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव आमरे देवाची सांगाती बगेन दमदुतांनी सर्व काळें तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात हांव तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना तुमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमोक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगस आनी आमकां दुदांतल्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां न्ही. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मांच्या तांतली नात्यार मरणांतली स ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतली मारे कारकाचे पिड्योशिड्यांतली सर ताच्या काळोखांतली सर तेच्या आपयांतली सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सबस काय दादूस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशान तेलांक आमकां तुज्या उदार काकोलतीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवंती पद्मनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्याचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसपाच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशेबर मान तिका आनी आमकां शांती दी. कोडान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसूं. तुमचे सुवास एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेंक वेता ती आमच्या जट्टेन कॅस ताडिनान जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बोलाकीन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचें पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवंचे म्हज्या फावना पण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन.
हांव आशेता रावूंक सोमिया तुज्या गोपा हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्यां हांव आशेता रावूंक सोमिया तुज्या गोपान हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्यां सोम्याये रावूंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजा येसुयाये रावूंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजांत रावता सोम्या तुज्या सवले आयकूंक तुजी उतरां रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा रावता सोम्या तुज्या सावली आयकूंक तुजी उतरां रावता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा हांव तानेला पीएम सोम्या तुज्या जोरी हांव वात्रेता आयकूंक धनिया तुज्या उतरां हांव तानेला पियोंक सोम्या तुज्या जरी हांव वात्रेता आयकूंक दनिया तुज्या उतरां दितो म्हाका तुजी कृपा जियोंक हांवें तुज्या मोगान दितो म्हाका तुजी कृपा जियोंक हांवें तुज्या मोगान रावता सोम्या तुज्या सावली आयकूंक तुजी उतरां रावता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकूंक तुजी उतरां रावता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा प्रार्थूया सर्गींच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ते तुवें आमकां जिवीत जोड दिलां आनी संपूर्ण तरान परिपूर्ण तरान देखून ताच्या एकवटांत आसूंक मोगान जिवंच वडान चलोवंक आनी त्या वरवीं सदांच संपूर्णकायेची जिवीत आमी जीवन हेरांक त्या जिवितांत हाडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सेवकांच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणाक बरें मन दाखयल्या दाणींचेर तशेंच हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार